जेजून भेटले तुझा तेच बलिदान आमच्या सर्व सावाची भेटूया आकारात बलिदान मोगाचे आपल्या अस्तित्वाचे जेजून भेटले तुझा तेच बलिदान आमच्या सर्व सावाची भेटूया आकारात बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकपण तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. क्रिस्त कालतेपण पांगरून हरेका दिसा येता. हरेका दिसा देवा तावन येवकरिस्ताच्या आल्तारीर याजकाच्या हाती ताचे येणे जाता. ही सांव फ्रांसीस आसिसीची उतरां याजकपणाचो मान आनी गौरव उखल धरतात. एक याजक देवा सरशी बोवाडत्यांक काडचो आनी बोवाडत्यांक देवा सरशी पावोवचें एक आतेर. एक याजक क्रिस्ताचो आरसो जावचें मेसांव हातीन घेता आनी जियोवचें प्रयत्न करता. आयच्या ह्या बागी दिसा आर्नोल्ड जॉन्सनान घडलेल्या एसबीडी मेळांत एक मिशनरी याजक जावन पावलान कोरीत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 9 वळ 22 सर्व लोकांक सर्व संगती जावच्याक म्हळ्यार देव वाक्या प्रमाणे एक सांदो खालतो देव बिरांतीन बरोवन साबार तरणाट्यांक देवशास्त्र शिकोवन तांकां याजकी दिक्षा घेवन तयार करून आज आपल्या समर्पित येजकी जिणेची 25 वर्सां सांपावचो मानादीक बाप विक्टर रोड्रिगेज एसविडी हांकां आमी उल्हासून तांच्या संगी देवाक दिन वाचूंक आनी फाटल्या वर्सांनी देवान तांकां राखून सांबाळून तांचेर वतुल्ल्या कुरपे देण्या खातीर देवाक अर्गां बलिदान भेटोवंक ह्या वेदी भोंवती हजर जाल्या. मोगाच्यानो आज आमी बाप विक्टर रोड्रिगेसाक तांच्या मुखल्या याजकी जिणयेन बरी भलायकी शांत समाधान आनी तृप्ती देव तांकां फावो करून दी म्हूण ह्या मिसाच्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. क्रिस्ततय मोगाच्यानो आज निजाय की म्हाका वर्तो संतोष ह्या वेदी समोर हांव उबो आसां आनी अशें आसतना साबार बोगणां तशेंच साबार उडास जिवे जाता. 25 वर्सां आदीं निवृत्त बिस्प एलोशियस डिसोजान म्हाका याजाकी दिक्षा दिताना सांगली ती उतरां म्हज्या मोतीक येतात. कुर्सार खेळयल्ल्या जेजू सारकें जावं तुजें जिवन. आनी फाटल्या 25 वर्सांनी म्हाका दिल्ल्या त्या मिसावाच्या गांवांत हांवें वचून एक बरी खालती कश्टाची तशेंच संतोशाची तृप्तेची जिणी हांवें जिवंक प्रयत्न केला. आनी ह्या फाटल्या वर्सांनी ताणें म्हाका आदार दिला. आनी त्याच मोगान तुमी समेस्त आज म्हजे सांगात आसात देवाक अर्घां दिवं. संतोश भरीत काळजान हांव आज हे सोम्याक दिन वाचून
अर्घा दिवंक आशेता. हे पवित्र रितींत पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडात दुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. त्या बसून म्हगे वस्तां संवकार बरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, म्हज्या पुण्या खातीर न्हय पूण तुज्या सुत्रावर ते उदार कृपेन तुज्या कुटुंबाचेर तुवें म्हाका अधिकार दिलोय. म्हज्या मणियारपणाचे कायदे संपूर्णायेन पाळूंक आनी म्हजे जबाबदारेखाल आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक म्हाका कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. हांव सुवार्थ प्रगट करता वय पूण ह्या विशयान पडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडे ना.
हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्थ परगट करिना जायना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वक नासतना म्हजे आदीन केल्लें कारबारपण हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा. सुवार्थेच्या कामान सुवार्थ म्हाका दिता त्या हक्काचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती फुक्याकच हांव परगट करतां. हें बागच म्हजी मजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशां जोड घेवचे खातीर हांव सक्तांचो गुलाम जावंक पावलां. दुदेवांक जोड घेवचे खातीर दुदेवा मदें हांव जुदेव जालो. नियमशास्त्राकल आसलेल्यांक जोड घेवचे खातीर नियमशास्त्राकल नातलेलो हांव नियमशास्त्राकल आसलेले बरी जालो. नियमशास्त्राकाल नातलेल्यांक जोड घेवचे खातीर नियमशास्त्राकाल नातलेले बरी हांव जालो. अस्कत्यांक जोड घेवचे खातीर अस्कत्या मदें हांव हस्कत जालो. कशेंपणी करून थोड्यांक बचाव करीचे म्हणल्या खातीर कोणाक कितें कितें हांव जायचें तें हांव जालो. हें सगळें स्वार्थ पासत हांव करतां. कित्याक म्हाका हे तांतूं वांटो मेळची जाय म्हूण म्हजो एक भरवसो. देवाचें उतर हें. मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक यास. म्हज्या सोम्याक सर्वेस पोरांक सांगले बोस्तो म्हज्या उजव्याक पाडाव कर तुज्या वरी तुज्या पांयांक तळा हांवें घालीस. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक यास. तुझे राजवटकेची पदवी सियोनात हांव सर्वेस तुका दितलो म्हणून तुज्या दुस्माना वयर राजवट चलय. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक यास. सर्वेस पोरांचो पद दिले उतर तो बदलून जावना. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक यास. तू मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाप्रमाणे सस्नाक यास.
स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या अशें आसता जेजू नजरेताक आयिल्लो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपले सवये प्रमाणे साबतच्या दिसा तो सिनगोगांत भितर सरलो थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कोवलो आण दिलो तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा की त्या दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला बंदेंत आसलेल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट दंडसतल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासरूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला वाचून जातस पुस्तक कोवळण सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो थंय आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर कोंसून आसतना तो तांचे लागीं म्हणलो आतां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वाचप आयच्या दिसा खरें जालें देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज हांगासर ताकोडे पवित्र सभेक फिरगस कुटुंबाक एक व्हडलो संभ्रम ह्या फिरगस कुटुंबांतलो एक कळो याजक जावन 25 वर्सां रुपयाळो उत्सव आज आचारसिता तशें म्हणटना एसविडी मेळा की खंयच्या मेळान तो एक मिशनरी याजक आज आमकांय व्हडलो संतोश फाटल्या 25 वर्सांनी ह्या मेळांत एक रिलिजियस मिशनरी जावन बाब विक्टरान आपली सेवा दिल्या आनी आज सगळ्या इगर्ज मातेक संतोश एक याजक जावन फळां बरीत 25 वर्सां देवाच्या आनी लोकाच्या सेवेंत फादर विक्टरान गळसिल्यांत आनी तशें म्हणटना आज हो जुबलेवाचो दीस उपकार आठवणेचो दीस उपकार बावडूचो दीस इट्स अ डे ऑफ थँक्स गिवींग इट्स अ डे ऑफ ग्रॅटिट्यूड देवाक आमी अर्गां दिता फादर विक्टराक एप्रील मे म्हयनो आयलो म्हणटना सगळ्यांकी एका रितीची आतुराय पाद्रापांक आनी सिस्टरांक ट्रान्सफर जावचो वेळ तुमी वाचलें जावंक पुरो DSCGच्या पत्रांनी वेबसायटार DSCGंत ट्रान्सफरां जाल्ली लिस्ट थोड्याच दिसां पैकी आयिल्ली आनी आमकां SVD पाद्रापांक एक 2 हफ्त्या पयलीं आमची लिस्ट आयिल्ली तशें म्हणटना केवल ह्या सकाळक मात्र आतुराय न्ही लोकांक इसय तेका आतुराय पाद्रापांक आतुराय आमी खंय वेतांव बिस्पू वा प्रोविन्शियल आमकां खंयसर धाडटात म्हणली एक आतुराय कित्याक विधेयपणान ती विधेयपणाची आमी आंगवण काण गेल्ली त्या विधेयपणांत आमी मुखल्या इगर्जेक वा मिसावठाण्याक आमी वेतांव पूण लोकांक एक आतुराय एक मोगाळ बरो याजक वर्ग जावन वेताना आमकां मुखलो कसलो याजक येत म्हणली एक आतुराय आनी विसाचें सवाल जावन आसा येवसो याजक एक बरो पाद्राप गी म्हणून आनी एका याजकाक आमी बरो म्हूण आमी वलायतांव एका याजका थंय आमी तें बरेपण पळयतांव
आणि त्या देखून त्या याजकाक बरें म्हणटा तुमी विचारना तो याजक बुदवंगी तो एक याजक वर्तोगी तो एक याजक इंटेलिजंट ग्रेट गी म्हण सक्सेसफुल म्हण तुमी विचारिनान बगार तो एक याजक बरोगी जेजूच्या वा देवाच्या काळजात असलो एक याजक म्हण तुमी विचारतात आणि तुमी विचारचे ते सवाल वाचपी कित्याक एक याजक तुमच्याच फिरगस कुटुंबाचो तो वांटो जाता आणि देवाचो मोग तुमचे थंय तो वांटता. तर फाटल्या 25 वर्सांनी आमचे मदीं आसलो फादर विक्टर कसलो एक बरो पाद्र्याप जाला कसलो एकलो बरो मिशनरी जाला हे तुमच्या सांगाता हांव सांगूंक अपेक्षिता. आज वेदीर थोडे जण याजक 25 वर्सां आचरण करचे आसात फादर विक्टराचे सांगाती ते फाटल्या 25 वर्सांत हांव विक्टराक जाणा आसात. फादर विक्टर सांगाता 4 वर्सां हांव रोमांत आसलो आनी त्या देखून ह्या सर्मवाच्या वेळार फादर विक्टर सांगाता करशिल्ली थोडी त्यो घडयो त्यो वर्सां आनी तांचे ते थोडे अनुभव देवाच्या उतरां मारिफा तुमच्या मुखार दवरूंक हांव अपेक्षिता. एप्रिलाच्या 20 आनी 6 तारखेर 25 वर्सां पयलें बा विक्टराक याजकी दिक्षा मेळिल्ली आनी याजकी दिक्षा मेळटना एप्रिलांत तो पास्कांचो काळ पास्कांचो संतोश पास्क म्हळ्यार उतरवणी आनी ह्या पास्कांच्या काळार पास्काच्या आयतारा आमकां इगर्ज मातेन दिल्ल्यो 4 संगती आसात आनी त्यो 4 संगती बाब विक्टरान आपल्या जिणेंत त्यो सत म्हूण घेवन ताणें रुतां केल्ल्यो ताणें हेरांक थंय वाटल्यात आनी त्या देखून ह्या 4 संगती विशयांत तुमकां हांव सांगूंक अपेक्षिता. पयलें आमकां पास्कांच्या आयतारा वा पास्कांच्या राती मेळ्ळें वर्तें देणें जावन आसा उजवाड. ताचें प्रतीक जावन आमच्या मुखार आसा पास्कांची वात आनी फाटल्या 25 वर्सांनी बाप विक्टर क्रिस्तचो उजवाड जावन एक वर्तो मिशनरी जाला. जेन्ना आमी एक वात पळयता वा पास्काची वात पळयता एक वात उजवाड दितना काळोख पयस करता तशेंच उजवाडांत आसतना सर संगती आमकां दिसतात पूण ताच्या की वर्तें आमी एका वातीक पळयतना ती वात खर घाता आनी आपलो उजवाड दिता. आनी असो अर्थ कितें म्हळ्यार ह्या पास्का काळांतावन येवच्या पास्का काळा म्हणसर हर एकल्यानी आमी त्या वाती बरी खर घेवन संवसाराक उजवाड दिवंक आसा. आनी फाटल्या 25 वर्सांनी जर तर बाप विक्टर एक उजवाड जाला तर जिविताचो उजवाड जाला तर क्रिस्तचो उजवाड जाला तर 25 वर्सां देवाच्या आनी पेल्यांच्या सेवेन ताणें ती खर घाल्यांत. एक संगत तुमकां पळोवंक मेळटा फादर विक्टराच्या तोंडार केदाळाय हांसो आसात. इज अ स्मायलिंग प्रिस्ट. जर तर कोणी हांसता ताच्या मुखा म्हळ्यार एका तराचो उजवाड प्रकाश. सबार थालंतांनी बरलोलो हांवें तुमकां लदीन सांगचें म्हण गरज ना ह्या फिरगस कुटुंबाक कळीत आसा. तशें म्हणटना एका याजकाक तालेंतां आसात शाती आसा तशें म्हणटना उरल्यांक आपणा थंय ओडूंक थोडे फावटी तेंतेसांव आसता ओडणी आसता पूण फाटल्या 25 वर्सांनी ताका देवान दिल्ल्या सर्व देण्यांनी शातींनी ताणें लोकांक आनी हेरांक आपणा थंय न्ही बगार क्रिस्ता थंय ओडलां. He was never a point of self-reference. ताचे थंय ताणें ओडूं ना क्रिस्त थंय ताणें ओडलां. आमकां एसवीडी मेळांत ह्या वर्सा जनरल चॅप्टर आसा आनी आमचो ध्येय जावन आसा युअर लायट मस्ट शायन बिफोर अदर्स. तुजो उजवाड तुवें संवसारांत परगट करी जाय आनी हो उजवाड तुवें संवसारांत परगट करतना तूं देवाक उरल्यांक परजेक देवाची महिमा गावंक तूं आपयताय. असलो एक देव काण घेवन 25 वर्सां ताणें देवाच्या सेवेंत घडसिल्यान. पूण खंयसर उजवाड आसा ताच्या पयलें काळोखी आसात आनी काळोखाची सकती तितलीच
गट आनी व्हड. आनी तो खंयच्या प्रॉविन्सांत काम करता त्या प्रॉविन्सांत ताका फाटल्या वर्सांनी सबार पंतवनां आसलीं. तुमचे पैकी सबारांनी कुटमदारांनी इश्ट मंत्रांनी फादर विक्टरान दिल्लें दायजी वर्ल्डार ते इंटरव्यू पळयलां जावंक पुरो. आनी ताच्या याजकी जिवितांत आयिल्ले कश्ट पंतवनां सबार पोटी आयिल्ली ती दगदवणी क्रिस्त तसो उजवाड ताचे थंय आसा म्हणल्या बरवशान ताणें ती ताचे वयर तो जैत व्हरूंक शकला. आनी त्या देखून आज तो एक बरो याजक, विश्वासपणाचो याजक, तर देवाचो उजवाड ताणें सगळ्या ताच्या जिवितांत ताका दिल्ल्या जाग्यांनी ताणें परजळयला. आनी त्या देखून तो आज एक उजवाडाचो म्हणयारी. दुसऱ्यान पास्काच्या काळार देवान आमकां दिल्लें आनी एक वर्तें देणें जावन आसा देवाचें उतार. सुलाब उडास धरूंक उजो उतार, देवाचें उतार. हांगासर आसा तुमी पळयता सबार याजक. हर एक याजक हर एका मिसा वेळार देवाचें उतार वाचता आनी देवाचें उतार मोडटा, सरमावन दिता. आनी तुमी थोड्या रेतिरेच्या जाग्यांक गेल्यार याजक थंयसर देवाचें उतराचे प्रसंग दितात, प्रिचर्स ऑफ द वर्ड. पूण थोड्यांक देवान केवळ प्रसंग दिवची मात्र न्ही, ते शिकोवची एक तालंत दिलां, देणें दिलां. आनी तें देणें बाप विक्टराक दिल्लें. फाटल्या 25 वर्सांनी थोड्या वर्सांनी देवाच्या उतराचेर गुंडायन अध्ययन करच्याक ताणें बेंगळुरांत लायसन्शिएट केली. उपरांत ताच्या सुपिरियर्सांनी तूं डॉक्टरेट जोड म्हूण ताका रोमान धाडलें. सुमार 6 वर्सां देवाच्या उतराचेर ताणें गूंड अध्ययन केला. देवाचें उतार तें बरयल्लें ग्रीक आनी हिब्रू, ताचे उपरांत लातें भास शिकून आज तो सेमिनारिस्तांक शिकयता. तशें म्हणटना आमकां कळीत आसा जेन्ना कोण देवाचें उतार तें तो वाचता तें पयलें तो पाती येता. आपल्या काळजांत तें रोमोन दोन रुतां करता आनी ताचे उपरांत तें परगट करता आनी शिकयता, एक प्रक्रिया. आनी त्या देखून केवळ आमी देवाचें उतार वाचचें मात्र न्ही, तें पाती येवचें. सुमार वर्सां आदीं जेन्ना बाप विक्टराक दियोकोनाची वोर्द मेळ्ळी, बिस्पान सांगलें तीं उतरां, बिलीव वॉट यू रीड, टीच वॉट यू बिलीव अँड प्रॅक्टीस वॉट यू टीच. तूं कितें वाचताय तें पातये, तूं कितें पातयेताय तें शिकय, तूं कितें शिकयताय तें तूं तुज्या जिणेंत पाळ. आनी आज तो एक सेमिनारींत देवाच्या उतराचो प्राध्यापक जाता तर देवाच्या उतराक ताच्या जिणेंत एक दिर्वे म्हूण घेवन तें तो पाळण, ताच्या याजकी जिणेंत पाळण तो हेरां सांगता, तो आज जियेता. आनी ताचें की वर्तें देणें कितें म्हळ्यार तो एक दैवीक शब्दाच्या मेळांत, दैवीक शब्दाच्या मेळांत 6,000 एसवीडी याजक दैवीक शब्दाचे मिशनरी आसात. आनी आमचो मेन कॅरिझम जावन आसा देवाचें उतर परगट करचें. आनी त्या मेळांत बाप विक्टर देवाचें उतर परगट करता. आनी हाका एक आदर्श, विक्टराक आदर्श जेजू क्रिस्तस. आनी आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू ताच्या परगट जिणेंत लुकाच्या वांजेलांत नजरेताच्या सिनोगोगाक गेल्ल्या वेळार ताचे मिसावन तो थंयसर आरंभ करतना सांगता, देवाचो स्पिरीट म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळांक बरी खबर परगट करच्याक देवान म्हाका अभिषेक केला. सुमार वर्सां आदीं 25 वर्सां आदीं त्याच देवान, जेजूच्या बापान विक्टराक आपयलो, विंचलो, ताका तेलायलो, ताका धाडलो आनी 25 वर्सां ताच्या सांगात तो देव रावला. कशें जेजून देवाची बरी खबर लोकांक दिली, तशें फाटल्या 25 वर्सांनी फादर विक्टरान देवाची बरी खबर जेजू बरी ताणें लोकांक दिल्या. आनी त्या देखून आज
तो कशें हांवें सांगलें उजवाडाचो मणयारी तशें तो एक उतराचो मिशनरी. तिसरें, मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पास्कांच्या काळार आमकां मेळचें तिसरें जिवंत क्रिस्ताचें देणें जावन आसा तें पास्काचें उदाक. पास्कांच्या राती आनी पास्कांच्या आयतारा आमचे वयर शेणयल्लें आनी आमच्या फिरगज विगारांनी आमच्या घरांनी येवन आमची घरां बेजमेत केल्लीं. कित्याक त्या उदकांतय पवित्रपण आसा. जेन्ना आमी उदक पळयता, एक ल्हानशी झर ती एक न्हंय जावन दर्याक पावता म्हणसर हर एका व्यक्तीक, हर एका जिवीक, हर एका रुखांक वा झाडांक तें बरेंपण दिता. तसलें मिसांव बाप विक्टराचें फाटल्या 25 वर्सांनी जाल्लें जावन आसा. हेरांक बरेंपण करचें, हेरांक आशिर्वाद दिवचें आनी त्या देखून एक याजक हेरांक आशिर्वाद दिता. आनी त्या देखून एक याजक तुमकां वाटेर मेळ्ळो तर तुमी पयलें म्हणटात, फादर म्हाका बेसावन दिया. आमी सकट देवाक मोगाची, पूण एक याजकाक तुमी पळयतना देवाचें बेसावन तुमी विसारतात. आनी फादर विक्टर फाटल्या 25 वर्सांनी देवाचें बरेंपण लोकांक दिवन देवाचें एक आशिर्वाद जावंक पावला. आनी हांवें कशें सांगलें तुमकां, उदक हर एका जिविताच्या मनशांक वा रुखा सावळांक वा मनजातींक बरेंपण करता. फाटल्या 25 वर्सांनी फादर विक्टरान जर ताका एका मिसांव टाण्याक थंय तो धाडलो तर थंयसर एक असिस्टंट पाद्र्याप जावन ताणें सेवा दिल्या. जर ताका इस्कॉलांत एक टिचर जावन अपॉयंट केल्लो तर त्या इस्कॉलांत ताणें शिक्षक जावन सेवा केल्या, वा इस्कॉलाचो प्रिंसिपल जावन वा इस्कॉलाचो प्रोक्युरेटर जावन सेवा केल्या. उपरांत ताका ताच्या सुपिरियर्सांनी ताका व्हडल्या शिकपाक धाडलें. एक स्टुडंट जावन ताणें सेवा केली. उपरांत ताणें डॉक्टरेट केलें. ताचे उपरांत फाटीं आयल्या उपरांत ताका सेमिनरीचो रेक्टर केलो. एक रेक्टर जावन ताणें सेवा केली. उपरांत आतां तो एक तरबेतदार जावन आसा. तरबेतदार जावन तो शिकाप दिवन आसा. थोडो तेंप तो प्रोविन्शियल, आतां तो प्रोविन्शियल कावन्सिलर जावन आसा आनी प्रोविन्शियल कावन्सिलर ताणें सेवा दिल्या. थोडो वेळ तो प्रोविन्शियल जावन आसलो आनी प्रोविन्शियल जावन सेवा दिल्या. आनी हर एका हुद्द्यार, हर एका जबाबदारीच्या जाग्यार ताणें देवाची सेवा केल्या आनी बरेंपण ताणें उदका बरी वांटलां. आनी हेंच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें. सांत पावल फादर विक्टरान देह घेतलो वस्त ताच्या याजकी जिविताचो, टू बिकम ऑल थिंग्स टू ऑल पीपल, सर्व मनशांक सर्व संगती जावच्याक. आनी पावलूच्या कोरिंथरांक बरयल्या पयल्या पत्रांत आमी आज आमकां वाचूंक मेळ्ळें. हांव गुलामां खातीर, क्रिस्त तांकां दिवच्या खातीर, हांव जोडून घेवच्या खातीर हांव एक गुलाम जालो. जुदेवां खातीर क्रिस्त तांकां जोडून दिवच्या खातीर हांव एक जुदेव जालो. नियमशास्त्र काल नातल्यांक क्रिस्त जोडून दिवच्या खातीर हांव एक नियमशास्त्र भायर आसलो मनीस जालो. आनी अस्कत्यां खातीर क्रिस्ताक जोडून दिवच्या खातीर हांव एक अस्कत जालो. टू बिकम ऑल थिंग्स टू ऑल पीपल. आनी हो देह घेवन फाटल्या 25 वर्सांनी हर एका जाग्यार, हर एका जबाबदारेच्या त्या हंतार सर्व संगती जावच्याक ताणें प्रयत्न केला. आनी त्या देखून उदका बरी बरेंपण दिवचो तो पोशक जावन, पोशण तो जावन आज एक बरो याजक जावन आमच्या मुखार सोंपता. आनी निमाणें त्या पास्कांच्या काळार तुमी हांवें आयकलें, सुरवेक सांगलो उजो, उपरांत उतार, तिसरें उदक आनी चवथें ऊ जावन आसा उंडो. हर एक बरो याजक नव्या संवसारा खातीर मोडलेलो क्रिस्तचो याजक येवकारिस्त भेटयता. हांव आनी बाप विक्टर रोमान सांगता आसतना थंयसर आसच्या 4 पेपल बासिलिकांनी वचून आमी मीस भेटयला. हांवें आनी ताणें लुड्स आनी फातिमा मरियल त्या जाग्यांनी वचून सांगता मीस पटयला. आनी येवकारिस्त थंय आसचो ताचो मोग, येवकारिस्त थंय आसची भक्त हांव खरेंच जाणा. आनी त्या देखून सांत फ्रांसीस आसिसी म्हणटा, जेन्ना आमी पळयता जेजू मोरये थंय जल्मलो, ताचे उपरांत मोरयेन ताका ताच्या हातीन घेतलो. जेन्ना जेजू कुर्सार मारलो, ताका कुर्सांत सकयल हाडटना मोरयेच्या हातीन दिलो.
पूण त्या मोरयेक जिवंत क्रिस्ताक हातान धरचे भाग मेळोना. हातान धरचे भाग मेळोना. जुआंव बाप्तिस्त जेजू लागीं आयिल्लो, जुआंव बाप्तिस्तान ताका स्नान दिलें, पूण त्या जुआंव बाप्तिस्ताक जिवंत क्रिस्ताक भेटचे भाग मेळोना. आनी सान फ्रांसीस आसिसी म्हणटा केवल एका याजकाक महिमेवंत, पदवेवंत, जैतेवंत आनी पुनर्जीवन पडना जाल्यार त्या क्रिस्ताक घेवचें, सेवचें आनी वांटचें आपोवणें मेळना. आनी त्या देखून हर एक याजक एक युकरिस्तीचो याजक. आनी बाबा फ्रांसीस म्हणटा एक याजक बरो याजक जाता कित्याक म्हळ्यार युकरिस्तांत आमी भेटचो तो क्रिस्त आमच्या जिणेंत येता आनी आमचो संबंध क्रिस्तांत घट जातना तो संबंध आमच्या लोकांत घट जाता. आनी त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जर तर बाप विक्टर एक बरो याजक तर तो जिविताचो उजवाड जावंक पावला. ताणें जिविताची जाणवाय देवाच्या उतरां मुखांतर दिल्या. जिविताची जर ताणें लोकांक वांटून तांची तान ताणें बागयल्या आनी जिविताचें खाण एक याजक जावन युकरिस्ता वरी भेटोवन ताणें लोकांक ताणें पोशीत केलां. आनी त्या देखून तो आज एक बरो संतोश भरीत विश्वासपणाचो आनी तृप्तेचो तो याजक. मोगाळ विक्टर, तुवें निवृत्त बिस्पाची आज उगडास तुवें काडलोय लोशस पावल डिसोजान. ताणें सांगलें आनी एक उतर तुज्या मोतीक हाड. तुजी याजकी दिक्षा जातना ताणें सांगलें उतर जावन आसा जें कितें देवान तुजें तें आरंभ केलां तें तोच परिपूर्णतेक हाडूं. 25 वर्सां परिपूर्णाय न्हय, 50 जावं 60 जावं, जें काम देवान तुजें तें आरंभ केलां तेंच तो तुज्या बऱ्याक आनी लोकांच्या सेवेच्या बऱ्याक हाडूं. आमेन. मोगाच्यानो, आयच्या वर्त्या दिसा आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरया. खाकुळदारा बापा, पवित्र सभेच्या सर म्हणयाऱ्यांनी तांच्या मिसावान सदांच क्रिस्ताक विश्वासी रावूंक आनी तांच्या ताब्यान दिल्ल्या भरजेक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या सोडवणेचो संतोष परगटूंक जाय आसची पवित्र आत्म्याची देणी तांकां फावो कर म्हण मागता. जवाब: बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. काकुलदारा बापा, तूं जावन आसाय मूळ शांतीचे आनी नितीचे. अशांती आनी लढाई, जात धर्माचो भेदभाव सोडून येवच्या ह्या दिसांनी आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी मनशा जिवाचे मोल समजून सगळीं एका देवाची रचना आनी जिवी मंदिरां म्हणलें वळखून सर्वांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. याजकी जिणेची पांतावाना फुटकन ओरिसाच्या मिशनरी गांवांत शुभवर्तमान फरगट करच्या मानादीक बाब विक्टर रोड्रिगसाक तुका समर्पिता. आपल्या धर्मीक याजकी जिणेची 25 वर्सां जियेली दादोसकाय आज वर्णितना जमली आमी सर्वां मागता बोरतून ताका पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी मुखली जिणी जाय अशी बोलबाळायकी, शांत समाधान फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देणे जायते आसात पूण वावराडी थोडेच. बापा तुज्या पुता जेजूचे सोडवण्याचे काम संवसारान मुंदर व्हरूं याजकी आनी धर्मीक बेसान जाय आसची देवापोवणी आमचे कुटुंब फिरगस आनी अख्खे पोवी सभेतावन लाबोवन दीत. मिशनरी गांवांनी वावुरच्या सर याजक आनी धर्मीक बाबा भयण्यांनी
व्हड उर्बेन आनी क्रिस्ती स्पिरितान मिसाव मुन्नार व्हरूंक जाय आसची गटाय जनवाय आनी दय लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची सर कुटुंबां संघ संस्थेचे संदे भुरगीं आनी युवा जनां पिढे वरवीं उतर प्रायेन दुबळीकायेन कोश्टोवच्या सर्वांक सोडवणेच्या आनी बोगसणेच्या स्पिरितान बरोवन फिरगस बिगारा सोवे भवाडती जिविता मुखान तुका साक्ष दिवंक तुज्या आशिर्वादाचो शिवर आमचेर वत म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा भोवती जमलेल्या आमी सर्वां हजर असलेल्या येजाक भावा संगी प्रत्येक जावन मनादीक बाप विक्टर रॉड्रिगस हांचे सवें तुज्या पुताच्या मौल्यांनी वाडोवंक माया मोगाच्या स्पिरितान बरोवन जियोंक गरज आसची कृपा आमकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ मावून रावून आमच्यो वैयक्तीक तशेंच कुटुंबाच्यो गरजो आमी देवाक समर्पिया. सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, फाटल्या 25 वर्सांनी तुवें म्हज्या सांगाता रावन विचित्र कामां केल्या. त्या पासत हांव तुका अर्गां दितां. आज सबार गरजो आमी तुज्या मुखार दवरल्यात आनी की आमच्या काळजांनी त्यो आसात. तूं सकट जाणाय, आमकां तो पावीत कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. जीवन है कर पावन कर
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदा देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या प्राणातले महिमेक आमच्या आणि आपल्या पुढील सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेऊन. बापा, तुज्या हिंडाक तुंस रखताय आनी तुंस पोद्वेन आनी मोगान चलयताय. ह्या काळार तुज्या हिंडाची सेवा करूंक जेजूच्या याजाकपणान तुवें दयाळायेन म्हाका वांटो दिलाय. ह्या म्हज्या मणियरपणाचेर तुजी काकुळतीची नदर घाल आनी गोवल्याक हिंडाचें कालतेपण तशेंच हिंडाक गोवल्याची जतन उणी जायना जावच्याक तुजे पोरजेची आनी याजाकाची काळजां ह्या बटेवणे वरवीं मोगाच्या एकवटान तूं सांबाळ म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दावाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम याज्ञान आदल्या याज्ञांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करून आपलो आत्मो ताच्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याजक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिले. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादा उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेत ही तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेडवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयता साय. देखून बापा, कालतेपणी आमी मागणें करता तुका बेडोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी वो संस्कार समरमता. तो परतीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पच समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणे काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे, तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनचे पसत तेवा रावतले, हे म्हज्या उगडासाक करा. Bavarta so good purgatoria. Somya Jesu tujhe maran ami samaranta tujhe puna jeevan ko ami pargata tujha yenyat somya Jesu ami बापा, आमचे सोडवणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टां मोरणासो, ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार सोडण्यासो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दायल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूंक आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत अंकवार मरयेच्या ताच्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त सांगाता आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळो, तांच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बेल्ले वरवीं आमकां तुजी इश्टगाठ मेळ्ळी, तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या समेस्त गोवल्या आनी मुनेरा बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतल्या सगळ्या परजे संगती ह्या संवसारांत वर्सरे तुज्या पवित्र सभेक भवार्थांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक पतेक जावन बाप विक्टराच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो आमी उडास करता. आनी तुजे इश्टा खातीर ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे, थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक धादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा
सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवूंदरची आज्ञा मोनान धरून ताणेन शिकयलेले प्रार्थना धीर घेऊन गाऊया. आमचा बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सरदार जाता तशी संवसारान जा. आमचो दीस मोठो आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या मोक्षिका कशे आमची पातकां मोडो आनी आमकां ताणे पडो दिल्याना पूण वायटान ते आमकां सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवच्यान त्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुर्तीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुखता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुर्त. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुर्त. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळया हो जावन असो मोडलोलो उंडो देवाची शेळी शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तो म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांतसून म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमा सुमेस्ता ससनाच्या
जिविताक सांबाळूं आमेन. सदा राव तू मुझे थंय दैवी कृपेन भर तूं म्हाका मास तुजें कितलें स्वाधीन रगत हे बोवा मोली अग्नी खटाय सदा दिवचे Perfecta sogna haus serca tuka Masar tanzanai posai maka Dusre kite chine maka naka somia Dusai maka Perfecta sogna haus serca tuka Masar tanzanai posai maka Dusre kite chine maka naka somia Dusai maka सोम्यांतून दाकांची वाल आनी हांव ताचो फाटो चिडकोन रावोंक शिकय म्हाका जो तुजे थंय जियेता ताचे थंय तूं जियेताय शुभाम फळ सदां दिवंक शकताय Perfecta sogna haus serca tuka Masar tanzanai posai maka Dusre kite chine maka naka somia Dusai maka Perfecta sogna haus serca tuka Masar tanzanai posai maka Dusre kite chine maka naka somia Dusai maka सोम्या जीवनाका पळयताय म्हजे संगी तूं बसताय सर्गीची खाण म्हजे जाताय भात म्हजे केदें व्हरतें तुजे संगी जावची जिणेंत म्हाका दिबळ घटाय Perfecta sogna haus serca tuka Masar tanzanai posai maka Dusre kite chine maka naka somia Dusai maka Perfecta sogna haus serca tuka Masar tanzanai posai maka Dusre kite chine maka naka somia
का काळीज मोजे सर्वेस पोरा होगळी तुझी नाव तुझे वाखणता गावून गीता मोहिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मोग तुझो करो आणि मायपासी वयता काळीज मोजे सर्वेस पोरा होगळी तुझी नाव तुझे वाकडता गावून गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मोग तुझो करो आणि मैपासी वयता काळीज मोजे मोज्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकले म्हाका सांबाळ धरले फुलो तुका मारतना तुवें म्हाका कांदिल काळी धैर्यान भरले सगळ्या ह्या काळजान मोज्या तुका हांव वाचता तुज्या दुता हुजे कीर्तन तुजे गायता सर्वेस पोरा वयता काळीज मोजे सर्वेस पोरा होगळी तुझी नाव तुझे वाकडता गावून गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मोग तुझो करो आणि मैपासी वयता काळीज मोजे तुज्या तोंडांतली ती उतरां आयकतना राजादीन वाचतले सर्वेस पोराची ती महिमा कितली वर्ती म्हणून वाखणतले तूं बरो विश्वासी म्हण सगळ्यांक परगतले सगळा प्रस्फुरते तुझे नाव संभ्रमान गायतले सर्वेस पोरा वयता काळीज मोजे सर्वेस पोरा होगळी तुझी नाव तुझे वाकडता गावून
प्रार्थुया. सर पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, तू सगळ्या सुगुणांचो आरंभ आणि संपूर्ण आहे. म्हाका तुजो याजक करून जेजूचें बलिदान तुका भेटोवंक तुवें म्हाका फावो केलें देखून म्हज्या भाव भयणी बराबर खालत्या काळजान तुका दिन वाचता. ह्या बलिदाना वरवीं करण्यांनी बरें मात्र करूंक आनी शिकोवणेन सतस शिकोवंक आनी हे परी उतरान आनी करण्यान भावार्थ्यांक तुजे मोगाचे वाटेन तुजेशी पावोवंक म्हाका फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया, हालेलुया. देवाचे वडकार. हालेलुया, हालेलुया. मोगच्छनो मानादी बाप विक्टर रोड्रिगस एसव्हीडी हांच्या ह्या जाकी रुप्योत्सवाच्या ह्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानात वांटो घेवन तुमी तांचे बसत येदोळस मागलां. आतां थोड्याच वेळान इगर्जेच्या उक्त्या मैदानार तांकां उल्हासूचें कार्य मांडून हाडलां. तुमी गळाय करिनासतना थंयसर वचून तणपिवाण स्विकार करन कार्याक आयती जावंक कुटुंबाधरांनी विनंती केल्या. ही मांडावळ मतींत दवरून मुखल्या कार्याक आयते जावचें. आनी ह्या जाका लागीं एक विनंती, निमाणे कंथार जाल्लेंच हांगासर एक तस्विरेक तुमी सांगाता मेळची. उपरांत आमी हांगा जावन साक्रिस्तेक भितर वयची. उबे रावया निमाणे कंथार. नमन कुर्सा आमच्या एकाच प्रभूच्या भगवान कुर्साचे कृपेने निवारण आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांते बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन.
दीस हो तुझ्या जुबले वसो करिया दबाजो. हो संभ्रम दोडतो करच्याक आमकां दिल्लें आपोवणें स्विकार करणं आमी ह्या सभासलांत ह्या दनपाराच्या वक्ता हांगासर एकत्र जाल्या. संभ्रम संतोष कित्याक म्हळ्यार आमचो मोगाळ भाऊ बाप विक्टर रॉड्रिगसाच्या रुपयोत्सवाचो दीस. 25 वर्सांचे धार्मीक जिवीत दैविक शब्दाच्या मेळांत मिशनरी जावन ದೇವರಿಂದ ದೇವರಿಗೋಸ್ಕರ ದೇವರಿಗಾಗಿ ವಿನ್ಸಿಲ್ಲೆ माकल्लो समर्पिल्लो एक याजक हे एक आपोणे जिविताचे रुपयोत्सव आचरण करच्या हंतार येवन पावला. हे आचरण करच्याक आमी हांगासर एकत्र जाल्या. हांव बाप प्रवीण अरान्ना यस्विडी हांगा जमलेल्या सर्व याजकांक, हांगा जमलेल्या सर्व धार्मिकांक, हांगा जमलेल्या सर्व ताककोडे फिरगजगरांक आनी मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या तुमकां सर्वांकी बऱ्यांतलो बरो येवकार मागता. हार्टी वेलकम टू यू वन अँड ऑल. टू बिकम ऑल थिंग्स टू ऑल. सर्व लोकांक सर्व संगती जावच्याक म्हणल्यार ध्येयाकाल प्रारंभ केल्लें याजकी पैण आज संभ्रमाच्या सुवाळ्यार येवन रावला. ह्याच खातीर आमी हांगा जमल्या. हांव देखून गळाई करिनासतना ह्या सालाच्या दारवट्यार उबो आसा आमचो होरेत बाप विक्टर रॉड्रिगस आपल्या आवय संगी फुलुल्लो कळो जावन परमळसो तो कळो जावन हे फूल फुल जैतर हे फूल परमळ जैतर हे फूल परजळ जैतर कारण जाल्ली ताची कुटुंबाचे सांदे तांच्या संगी नेमयारलेल्या ताच्या सांगाती याजका संगी जे कोण जिबलेव आचरण करतात तांचे संगी आनी जे कोणाक ताणी नेमयारला तांचे संगी देखून उबे रावया. गळाई करचे नका. संगीताच्या नादान आणि ताळयांच्या आवाजान फादर विक्टर आणि ताच्या कुटुंबादारांक ताच्या मोगाच्यांक वेदी सलाक बरो आणि संतोषाचो येवकार मागया. सभा साल शेळेला म्हण दिसता. या उन्न वातावरणांत हे कार्य बेगीनच संपय जैतर खंडीत जावन तुमचो प्रोत्साह गरजेचो. देखून परत एक पावटी म्हाका समाधान ना. परत एक पावटी जोरदार ताळयांच्या आवाजान फादर विक्टराक आणि हांगा जमलेल्या सर्वांक ताच्या कुटुंबादारांक आमी ताळयांच्या आवाजान परत तांकां स्वागत करता. संभ्रम रॉड्रिगस कुटुंबाचो, संभ्रम ताकोडे फिरगजगरांचो, संभ्रम यस्विडी मेळाचो, संभ्रम अख्ख्या पवित्र सभेचो, संभ्रम आमा सर्वांचो. हो संभ्रम प्रारंभ करच्या पयलें देवाची मजत मागची गरजेची जावन आसा. ताची कृपा मागोवंक आमी मुखार पळयता प्रार्थना नृत्याद्वारे सस्ती रचणारा मनशा करतारा संगीत नादान नाचोन तुका हरसिता तुका वर्णिता.
मुशा करतारा संगीता नादान गाऊन लसून तुका हरसिता सुसी रसणारा मुशा करतारा संगीता नादान गाऊन लसून तुका हरसिता कशी वर्णून तुझी महिमा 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 सरस्वी रसणारा मुशा करतारा संगीता नादान गाऊन लसून तुका हरसिता कशी वर्णून तुझी महिमा कशी वर्णून तुझी महिमा कशी वर्णून तुझी महिमा सरस्वी रसणारा मुशा करतारा संगीता नादान गाऊन लसून तुका हरसिता सरस्वी रसणारा मुशा करतारा संगीता नादान गाऊन लसून तुका हरसिता कशी वर्णून तुझी महिमा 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 मागण्याच्या स्पिरितान हास करुया तोंडान कशी वर्णूंक तुझी महिमा म्हणून या कार्याक मागण्या रितीन सुरवात दिल्या तुमकां या फिरगजेच्या नेणतुल्यांक थँक्यू म्हणटा हांव थँक्यू वन अँड ऑल या कार्याची मांडावळ करता आसतना कुटुंबा तर्फेन कोणे स्वागत करचें म्हणून या दोन उतरां स्वागताची दोन उतरां उलोवची कोणे म्हणून चिंतप आयलें फादर विक्टर आपल्या वनयेक पळोवन ये वनये गुंडावन दोळे तुझ्या देराक पळे म्हणून ताणें काळी चिंतल्लें मात्र दिसता वनी सट्ट कर्ण म्हणाली वई हे आमचें बरें फलें हे आमचें कुटुंबाचें कार्य हे आमचें कार्य खंडीत जावन हांव मुखार येतलीं आनी जमलेल्या सर्वांक कुटुंबा तर्फेन हांव येवकार मागतलीं देखून हांव मुखार आपयतां फादर विक्टराची मोगाची वनी साबिता लविना रॉड्रिगस जमलेल्या सर्वांक कुटुंबा तर्फेन स्वागत करच्याक सोमेस्तांक देव बरो दीस मागता. आयच्या ह्या वर्त्या दिसा
आमचे वयर मोग दवरून हांगासर असलेल्या तुमकां सोमेस्तांक मोगासो येवकार मोगोंक हांव संतोश पावतां. सर्व लोकांक सर संगती जावच्याक म्हणलो ध्येय आपल्या जिणयेंत पाळण आपल्या याजकी जिणयेचो रुपयोत्सव संभ्रमच्या फादर विक्टर पयल्यान पयलें तुमकां हांव मानाचें चेपें उखलतां आनी हांगासर जमलेल्या आम्हा सर्वां तर्फेन तुमकां हांव मोगाचो स्वागत करतां. आमच्या मोगाच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर हजर आसात फादर विक्टर संगी याजकी दिक्षा घेवन रुपयाळो जुबल्यो संभ्रमचे फादर रोनाल्ड पिरेरा, फादर वॉल्टर मेंडोन्सा आनी फादर आयवन लोबो. तुमकां आमच्या कुटुंबा तर्फेन मोगाचो आनी मानाचो स्वागत. देखून सर्वांनी ताळयांच्या आवाजा सवें तांकां स्वागत करचो. On behalf of all those who have gathered here, I would like to welcome Father Sunil Damor, the Vice Provincial of INA Province. Thank you, Father, for being with us. Thank you for coming over here to grace this occasion. Welcome you, Father. आयच्या ह्या सुवाळ्यार हांव स्वागत करूंक आशेतां फादर विक्टर हांकां देव आपोवण्याक प्रेरीत केल्ले फादर बर्नार्ड रॉड्रिगस एसवीडी. आतां प्रस्तुत नाळा फिरगजेंत विगर जावन सेवा दिवन ते आसात. फादर तुमकांय आमच्या कुटुंबा तर्फेन मोगाचो स्वागत. तशेंच आमचे सवे आसत आमचे फिरगज विगार मनादीक बाब रोहन लोबो. आमच्या हर एका संगतींत आमकां आदरसून सुदरसून सांबाळून व्हेला. फादर तुमकां आमच्या कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाचो स्वागत. तशेंच आमचे सवे हजर आसात बेलतांगडीचे विगारवार मनादीक बाब वॉल्टर डिमेल्लो, आमच्या कुटुंबाचे फॅमिली फ्रेंड. सो वेलकम यू फादर. तशेंच आमचे सवे आसात आमच्या मूडबिद्री वाराड्याचे आदले विगारवार फादर पौल सिक्वेरा, प्रस्तुत बळकुंजे फिरगजेचे विगार. तांकांय हांव मानाचो आनी गानाचो स्वागत म्हणटा. तशेंच आमचे सवे आसात ओरिस्सा सेमिनरीचे रेक्टर फादर लॅन्सी रॉड्रिगस. तुमकांय आमच्या कुटुंबा तर्फेन मानाचो आनी घानाचो स्वागत. आमचे सवे आसात आमचेच ताकोडे फिरगजेंत वस्ती करचे नॉर्बटायन फादर दीपक. तुमकांय आमच्या कुटुंबा तर्फेन मोगाचो आनी गानाचो स्वागत. तशेंच आमच्या कुटुंबाचे सैरे फादर आमचे मदें आसात फादर डॉल्फी, फादर अमित. तुमकांय मानाचो आनी घानाचो स्वागत हांव करतां. तशेंच आमचे सवे आसात आमच्या फिरगजेचे फादर रायन क्रास्ता. तुमकांय आमच्या सर्वां तर्फेन मानाचो आनी गानाचो स्वागत. तशेंच गंटलकट्टे फिरगजेचे विगार फादर जेरी आमचे सवे आसात. आमचे वयर मोग दवरून हांगासर आयिल्ल्या फादर रॉनी, फादर जेरीचे भाव. तुमकांय हांव मोगान स्वागत म्हणटा.
तशेंच आमच्या सोबत आसात SVDचे हेर पाद्रप फादर नवीन आनी हेर सर पाद्रपांक फादर डिक्सन, फादर डोनाल्ड, फादर फ्रांसीस पेरेरा, फादर सर पाद्रपांक हांव मानाचो आनी गनाचो स्वागत मागता आनी मायन सर्वांक गुलाब दिवन स्वागत करी जाय म्हणून हांव विनंती करता. आमच्या कुटुंबाची सिस्टर फ्लोरा आमच्या सोबत आसा. तिकाय मानाचो आनी गानाचो स्वागत करता आसतना आमच्या कोवेंताची सिस्टर क्रिस्टेला तिकाय स्वागत करता आनी जमलेल्या सर्व धार्मीक भयणींक स्वागत करता आनी फुलां गुलाब अर्पिता. मोगाच्यानो आमचे सोबत आसात होली स्पिरीट सिस्टरां पेर्नल आनी पमुर्तावन तांकांय हांव मोगाचो येवकार मागता. आमच्या सिस्टर विराच्या कॉंग्रिगेशनाची सिस्टर आमचे सोबत आसात. हार्टी वेलकम टू यू डियर सिस्टर्स. हांव विनंती करता मायन सिस्टरांक गुलाब दिवन स्वागत करच्याक. Father Hezekiel, hearty welcome to you. तशेंच आमच्या ओरिसाच्या सेमिनरीक बेनेफॅक्टर्स जावन आमकां कुमो करचे जावन आसात मिस्टर अँड मिसेस अर्लिन नन्नेस. We cordially invite you to this function. Please come forward and accept a rose from our mother. तशेंच माउंट रोजरी सिस्टर सेलेस्टीन आनी हेर सिस्टर आमचे सोबत आसात. ताकोडे कोवेंताची सिस्टर जया, सिस्टर मेल्विन, सिस्टर हेझिल, सिस्टर माजेल्ला तुमकांय मोगाचो स्वागत हांव मागता आसतना आमच्या फिरगजेचो उपाध्यक्ष मानेस्त फ्रांसीस मेंडोन्सा आनी मानेस्त ऑल्विन कार्यदर्शी हर एक आमच्या संगतीन आमकां मोठो सहकार तांणी दिला. तशेंच आयोग संयोजक मानेस्त पाऊल डिसोजा तांकांय हांव ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. मोगाच्यानो आमच्या वाड्याचो वाड्या गुरकार नेल्सन लोबो आमच्या हर एका संगतीन आमच्या हर एका कार्यान आमच्या वाड्याची आमकां मस्तू सहकार दिवन आसात. तशें जावन आमच्या सर्व वाड्यागारांक हांव स्वागत करता आसतना दयाकन गुरकारामान मुखार येवचें आनी मायन जावन गुलाब स्विकार करी जाय म्हूण हांव विनंती करता. तशेंच मोगाच्यानो आमची सैरीं दैरीं तुमी सर्वां आमची फिरगजगारां ह्या कार्याक तुमी हजर जाल्यात. तुमकां सर्वांक मानाचो आनी गानाचो येवकार हांव मागता आसतना तुमकां सर्वांक आयचें हें कार्य बऱ्या तरान मांडून हाडूंक सहकार दिल्ल्या सर म्हज्या फिरगजगारांक
वाड्यागारांक इश्ट मंत्रांक सैऱ्या दैऱ्यांक कुटुंबाच्यांक कोणाकच सोडिनासतना सर्वांक स्वागत करता आनी एमसीकर आयचे हे कार्यनिर्वहन करच्या आमच्या मोगाच्या फादर प्रवीण रान्ना तुकाय मोगाचो स्वागत. इतलें लांब स्वागत कार्य गरज आसलेंगी म्हणलें एक सवाल आमच्या मोतींत येवंक पुरो. एका घरांत एक याजक आसा, धार्मीक आसा म्हणून कळ्ळें म्हण जाल्यार आसा म्हण जाल्यार तांकां तांचो महत्व चडीत कळटा. हें गरजेचें आमी करतले आनी करी जई ही आमच्या कुटुंबाची आशा म्हणाली मांडावळ घालता आसतना. आनी खंडीत जावन आमकां सर्वांक हांगा जमलेल्या हर एकल्याक उतरांनी मात्र न्ही तांच्या करणेनी गुलाब दिवन फूल दिवन तांणी स्वागत केला. पूण आमी आमकां स्वागत करचें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार तांच्या आपोवण्याक पाळयो दिवन आमी हांगासर आयिल्ल्या देखून परत एक फावटी ताळयो पेटया आनी आमकांच आमी ह्या कार्याक बऱ्या फल्याक स्वागत करून घेवया. वृत्तेंत टीचर HM जावन सुडाळ उतरांनी आमकां स्वागत केल्ल्या सबिता तुमकांय ह्या कार्याक बरो येवकार. लायफ इज अ स्टोरी. हर एकल्याच्या जिणयेंत एक कथा आसा. खंय तावन तूं आयिल्लोय, कोणें तुका रचल्लो, खंयसर तूं पावताय चिंतून पळय, मनशा चिंतून पळय म्हळ्यार एका कविताची उतरां. पळयता आसतना आमच्या जिणयेचेर आमी नदर घाली म्हणून जाल्यार आमी हांगा पावोवंक ह्या हंताक पावोवंक साबारांचो वांटो आसा. साबार कारण करता जाल्यांत आनी साबारांचो सॅक्रिफीस आसा. फादर विक्टर रॉड्रिगसाची आमकां फिरगसगरांक ताका पळोवन ताचो ताळो आयकून ताच्या कुटुंबाक वळखून आमकां लागशिल्ल्यान थोड्यांक वळख आसा आसूंक पुरो, पूण साबारांक आमकां ही वळख ना. थोडीं पिंतुरां सांगता घालन, थोडीं गणितां सांगता घालन एक ल्हान व्हिडिओ तयार केला ताच्या मिसावा विशांत, ताच्या जिणये कथा विशांत. दया करून हो व्हिडिओ आमी पळय जय म्हणून विनंती आसा. यासकी रुप्योत्सवाची जिणी, क्रियात्मक सेवेची ती खाणी. मंगळूर दियसिजीच्या वोर्तांत आणि बगेवन खुर्साक समर्पिल्ल्या ताकोडे फिरगजेच्या गर्भांत त्या विस्तार फाल्गुनी न्हंयच्या वैभवान सुरुंगार आयल्या. प्रकृतीच्या 5व्या मंदरेर जल्मता एक खाणी त्या व्यक्तीची जो जावंक पावता येसवेळी पूर्व भारत प्रांत्यांत मिशनरी जिविताचो बळवंत खांबो आणि सेवेचो पडसळीत दिवो. तोच तो मानादीक दोतोर बाब विक्टर रॉड्रिगस SVD. बगेवन कुर्साक समर्पिल्ल्या ताकोड्या फिरगजेच्या रामबैल वाड्याचे देव भिरांतीचे आणि मनसुगेचे कुटुंब ते. देवादीन मानेस्त मार्क रॉड्रिगस आणि मानेस्तीन रोजी ऑरेलिया रॉड्रिगसाचे. तांच्या कुटुंबा वोर्तांत फुल्ली आपुरबायेची 7 फुलां. मालगडो वॉल्टर रॉड्रिगस, तिसरो हेराल्ड रॉड्रिगस, चौथो अनिल रॉड्रिगस, 5वी सिस्टर वीरा रॉड्रिगस SSPS, 6वो जेराल्ड रॉड्रिगस आणि 7वें बेनेडिक्टा रॉड्रिगस. ह्या आपुरबायेच्या कुटुंबांत दुसरें बाळ जावन फेब्रुवारी 8, 1970 इसवेंत जल्मता बाप विक्टर रॉड्रिगस SVD. खालतेपण, विधेयपण आणि कुटुंबा मोगान वाडलेलो विक्टर रॉड्रिगस आपले प्राथमीक शिकप ताकोडेच्या सांजुजे हायर प्रायमरी इस्कोलांत तशेंच आपले हायस्कुलाचे शिकप ताकोडेच्या आदर्श इस्कोलांत संपयतात. 15 वर्सांच्या प्रायर देव आपोणेचे बी किर्लता म्हणटाना ताका जोगतो ईट दिवच्याक सर्वेस्पोर खिऱ्यांतल्या SVD मिशनरी मेळाच्या देव आपोणेचो डिरेक्टर जावन आसलेल्या मानादीक बाप बर्नर्ड रॉड्रिगसाक आदर्श इस्कोलाक धाडटात. तांच्या उतरांद्वारी
येसविडी मिशनरी कुटुंबाच्या मिसांव कामाची रूस साकलेलो विक्टर रॉड्रिगस जुनाची 10 तारीख 1987 इसवेंत खिऱ्यांतल्या येसविडी घरांत रिलिजियस मिशनरी याजक जावच्या उमेदीन भरती जातात. येसविडी घरांत आपल्या पहिल्या वर्साच्या तरबेतीनंतर बाप विक्टर आपले PUCचे शिकाप खिऱ्यांतल्या पंपई कॉलेजीन संपयतात आणि मुखल्या वर्साची तरबेती मध्य प्रदेशांतल्या पालदा म्हणल्या जाग्यार करतात. त्यानंतर आपले BA शिकाप भोपालाच्या फामाद भोपाल स्कूल ऑफ सोशल सायन्सेस म्हणल्या कॉलेजीन करतात. सांगातच आपल्या तत्वशास्त्राचे म्हणजे फिलॉसॉफीचे शिकापी भोपालाच्या ख्रिस्त प्रेमालया रिजनल फिलॉसॉफीन करतात. शेकी जुनाची 10 तारीख 1994 इसवेंत येसविडी रिलिजियस मिशनरी याजक जावच्या आशेन आणि उमेदीन आपली पहिली आंगोण उसारतात. त्यानंतर पुणेन आसच्या सर्व सेवा संघ म्हणल्या येसविडी सामाजिक सेवेच्या केंद्राक आपली रिजन्सी सेवा दितात. अशें 1995 इसवेंत ते देवशास्त्राच्या शिकपा खातीर पुणेच्या ज्ञानदीपान भरती जातात. क्रमेण जानेवारी 3 तारीख 1998 इसवेंत ते येसविडी मेळांत आपली शाश्वत आंगोण करतात. गुंटूर दियेसीसीचे बिस्प मनादिक बिस्प गालिबाली जानेराच्या 4 तारीख 1998 इसवेंत बाप विक्टर रॉड्रिगसाक दियोकोनाची वोट लायतात. अशें आपल्या देवशास्त्राच्या शिकपानंतर 6 महिन्या म्हणसर बाप विक्टर ओरिसाच्या सौरा आणि कोंड आदिवासी लोकांमध्ये आपली मिशनरी सेवेची रूस अनुभव करूंक मुखार सरतात. त्यानंतर बगेवन कुटुंबाक समर्पिल्ल्या किटलागड फिरगजेंत आपली दियेकोनाची सेवा दितात. क्रमेण 12 वर्सांची तरबेती संपयलेल्या नंतर मंगलोर दियेसीसीचो सेवा निवृत्त बिस्प मनादिक बिस्प लुईस पौल सोजू मुदरंगडीत एप्रिलाच्या 20 आणि 6 तारखेर 1999 इसवेंत बाप विक्टर रॉड्रिगसाक याजकी दीक्षा दितात. नवो याजक बाप विक्टर रॉड्रिगस येसविडी आपल्या माय फिरगजेंत म्हणजे ताकोडे फिरगजेंत एप्रिलाच्या 20 आणि 7 तारखेर आपले पहिले मिसा बलिदान भेटयतात. अशें अख्खे पवित्र सभेक आणि प्रत्येक जावन येसविडी रिलिजियस मिशनरी कुटुंबांत एक सोबीत तालेंतवंत देवा मोगान विणलोलो विश्वासान भरलोलो आणि लोकां मोगान पेटलोलो याजक मिशनरी वोर्ताक तयार जाता. येसविडी पूर्व भारत प्रांत्यांत म्हणजे ओरिसा झारखंड छत्तीसगड आणि पश्चिम बंगालांत सेवा दिवच्याक बाप विक्टर रॉड्रिगस आयतो जातात. उर्बेन आणि शातेन बोडलोलो बाप विक्टर रॉड्रिगस पयशिल्ल्या कस्टी मिसांव गावाक म्हणजे ओरिसांत आपली मिशनरी जिविताची पहिली पावलां काडटा आणि जेजू बऱ्या गोवळ्याक समर्पिल्ल्या बोलांगीर फिरगजेंत पहिले सहाय्यक जावन आणि नंतर फिरगज विगार जावन 9 वर्सांची सेवा म्हणजे 1999 इसवे थावन 2007 इसवे म्हणसर आपली सेवा दितात. देवाच्या शब्दाच्या सर्तीक जणवायची तान बाप विक्टराक उंचल्या शिकपा खातीर नवी वाट दाखयता. अशें 2009 इसवेंत बेंगळूरच्या सेंट पीटर्स पॉन्टिफिकल इन्स्टिट्यूशनांत ते आपले MTH शिकाप संपयतात. शिक्षणाचे महत्व जियेलोलो बाप विक्टर तेंतलोय म्हणल्या जाग्यार आसच्या सा लॉरेन्स इस्कोलाचो प्रिन्सिपल जावन 3 वर्सां म्हणजे 2009 इसवे थावन 2012 इसवे म्हणसर आपली अपुरबायेची सेवा दितात. त्यानंतर 2012 इसवेंत रोमांत आसच्या पॉन्टिफिकल युनिव्हर्सिटी ऑफ सेंट थॉमस एक्वायनस
म्हणजे अंजील कुमांत ते आपले दोतोर सनद जोडतात. रोमांतली शिकप संपवून बाप विक्टर रॉड्रिगस ओरिसाच्या संबालपुरांत आसच्या दिव्य ज्योती सेमिनरींत देवशास्त्राचे शिकप जोडच्या ब्रदरांचो संचालक, रेक्टर आणि प्रोफेसर जावन नव्या याजकी पिळगेक तयार करच्या कामांत सक्रिय रितीन मेतेर जातात. मुखेलपणाचो गुण तांच्या व्यक्तित्वाचे थीक म्हळ्यार सूक जावची ना. हे अनुभव केल्ल्या येसविडी पूर्व भारत प्रांतांतल्या सांद्यांनी तांकां 2017 इसवेत हावन 2020 इसवे म्हणसर प्रांतीय वडिलाच्या काउन्सिलाचो सदस्य जावन वेंचून काडलो आनी 2020 इसवेत हावन 2022 म्हणसर सह प्रांतीय वडील जावन ते नियुक्त जाले. शेकी 2022 तावन 2023 इसवे म्हणसर बाप विक्टर रॉड्रिगस येसविडी पूर्व भारत प्रांत्याचे प्रांतीय वडील म्हणजे प्रोविन्शियल सुपिरियर जावन आपली अपुरबायेची सेवा दिवनस आसले. प्रस्तुत मनादीक बाप विक्टर रॉड्रिगस येसविडी पूर्व भारत प्रांतीय मट्टार एडमॉनिटर जावन तशेंच रिजन्सी आनी दियोकोनाची सेवा दिवच्या येसविडींचो संचालक जावन आनी सेमिनरी प्रशिक्षणाचो संचालक जावन सेवा दिवनस आसात. एक प्रोफेसर जावन पवित्र बायबलाची सतां सलिसायेन क्रियात्मक रितीन ते उगडापे करतात. हे तांचे एक विशेष देणेस म्हूण येता. ओरिसाच्या सबारी इस्कोलांनी शिक्षकांक तरबेती दिवच्यात आनी इस्कोलाच्या भुरग्यांक प्रेरण शिबीर आयोजीत करच्यात ते सदांच मुखार आनी एक फामाद उलोवपी आनी प्रेरणदार जावंक पावल्यात. वय देवा शब्दाक आपल्या भावार्थाची बुन्याद करून आनी क्रियात्मक मिशनरी जावच्या वावरांत संपूर्ण रितीन समर्पण करून मनादीक बाप दोतोर विक्टर रॉड्रिगस आपल्या याजकी जिणयेच्या रुप्योत्सवाक येवन पावल्यात. तांची मिशनरी जिणये पैण अस्मितायेक, अखंड भावार्थाक, सेवारुपी उदारपणाक, मोगा सेवेक आनी निरंतर प्रयास करून जिखच्या त्या मनोभावाक एक उदाहरणच म्हूण येता. या थाकोडे फिरगजेच्या एका सादारण कुटुंबान जल्मल्लो बाप विक्टर रॉड्रिगस आज क्रिस्तचो म्हणयारी, मिशनरी याजक, रिलिजियस एडमॉनिटर, प्रोफेसर, प्रसंगदार, मुखेली आनी संचालक जावन देश विदेशांत आनी विशेष रितीन येसविडी पूर्व भारत प्रांत्यांत फुलोवन आयल्यात. तांच्या मिशनरी याजकी जिणयेची गोडसाण्याची घडितां आनी तांच्या विश्वासाच्या गुंडायेंतली खाणयो दायची वर्ल्ड TV 24/7 हांच्या लोकामोगाळ कार्यक्रम हॅलो फादर याजकी जिणयेची खाणी हाच्या 20 आनी 8व्या एपिसोडांत आमी अनुभव करी येता. वय आज आमी ना केवल मनादीक दोतोर बाप विक्टर रॉड्रिगसचो याजकी रुप्योत्सव आचरसिता, आमी देवा मुखार मान बागोवन देवाक दिन वाचता. मनादीक दोतोर बाप विक्टर रॉड्रिगस तुमचे मिशनरी जिवीत आम्हा सोमेस्तांक विश्वास, सेवा आनी मोगा स्पिरितांत जिणी जियोवच्याक प्रेरण जावन आसा. याजकी सर्व लोकांक सर्व संगती जावचें कशें म्हणून ह्या ताकोडेच्या एका धाकट्या हळ्ळेंत फुलुल्ल्या त्या आमच्या फादर विक्टराच्या जिविताच्या कथांत मुखांत्र आमकां पळोवंक मेळना. फादर तुमकां तुमच्या मुखल्या जिविताकी, तुमच्या मुखल्या फुडाराकी, तुमच्या मुखल्या मिसावाकी आमी बऱ्यांतलें बरें मागता. कशें आसलो व्हिडिओ? बरो आसलो न्ही? एक झळक
आणि हो व्हिडिओ तयार केल्लो बाप डिक्सन लॉरेन्स डिसोजा दया करून उबा राव जाय म्हणून विनंती. गावांत आंजेलोरचो म्हजो क्लासमेट प्रस्तुत ओरिसांत आपलो वावर दिवन आसा. भोव हुशार आपुरबायेचो प्रसंगदार नावाला केल्यांत सबार कुमकेक सदांच तयार. आज तांच्या जल्माचो दीस तुमकां मागता रास रास जल्मा दिसाचे उल्हास. थँक यू डिक्सन अँड गॉड ब्लेस यू. घरांत एक आल्तार आसता आणि त्या आल्तार जर तर आल्तार ना म्हण जाल्यार त्या घराक सोबायना. त्या आसच्या आल्तारींत जर तर कुरीस ना म्हण जाल्यार ताका सोबायना. त्या कुर्सार उमकळसो जेजू ताचें प्रतिरूप ना म्हणून जाल्यार ताका अर्थ ना. तशेंच सोबायिल्ल्या वेदीचेर मोगाचे मानाचे व्यक्ती नात म्हण जाल्यार खंडीत जावन ह्या कार्यक्रमाक अर्थ ना सोबायना. देखून गळाई करची नाका. मुखार पळयता ह्या कार्याचो कळो बाप विक्टर रॉड्रिगस, ताची मोगाची आवय रॉझी रॉड्रिगस आणि फिरगज विगार बाप रोहन लोबो, वाईस प्रोविन्शियल ऑफ आयएनई प्रोविन्स फादर सुनील दामोर, फादर विक्टरचे सांगाती फादर रॉनी पिरेरा एसवीडी, फादर आयवन लोबो एसवीडी, फादर वॉल्टर डॅन्सी मेंडोन्सा एसवीडी आणि आमचे मोगाचे बेलतंगडी वाराड्याचे विगारवार बाप वॉल्टर. तुमकां स्वागत. ही वेदी बरोवन दी जाय म्हणून. जोरदार ताळयो. कम ऑन. आम्ही गळाई करिनाव. संतोष आज वर्णूंक उतरां पावची नात. हर एका कार्याक एक महत्व असता आणि हर एका संतोषाच्या संभ्रमांत एक सजयल्ली केक असता आणि ती केक कातरन ताची गोडसाण एकामेकाक वांटूंक आमकां आपोवणें दिलां. जिडियेंत फादर विक्टराक कोडू अनुभवक साबार जाल्या तासोंक पुरो. तरी बरें जातलें, बरें केलां आनी बरें करूंक शकतलो म्हणलो तो बरवसो देवान तुमकां बसयला. देखून हांव मुखार पळयतां फादर विक्टर त्याच्या आवय संगी आणि वेदीरसच्या सर्व गेस्टा संगी तुम्ही दयाकर मुखार येवन ही केक कातरूंक ताका आदार दी जाय म्हणून. ओवर टू एपी अरेंजर्स. भुरग्यापणार आवयन आपल्या पुताक कावयल्लें. आज पूत आपल्या आवयक ती गोडसाण साकयता आणि आवय तीच गोडसाण घे पुता तुझ्या वंटार ती गोडसाण सदांच आसूं दी म्हणून ती केक आपल्या पुताच्या वंटाक लागयता.
तीस गोडसाण आम्ही साकजय त्या संभ्रमांत आम्ही सक्रिय रीतीनं वांटेली जायजय आणि तो संतोष आम्ही वांटून काणगे जाय देखून आमकां 30 गोडसाण वांटून घेवच्याक आमचे मुखार येतात डिसोजा कॅटरर्स ताकोडे. कार्य बरें जाय जय तर तांतूं कालेपणी बरें आसा जय आनी बरें बेस्ट जाय जय तर आमी सगळ्यांनी बरें माग जय आनी सकड बरें मागोवंक सकडांकी बरें मागोवंक आमकां अवकाश ना सकडांकी मुखार येवंक आमकां अवकाश ना देखून कुटुंबान एक मनीसाक विंसला विंसलेल्या बेसांत तो एक याजक याजकाचे जिणे याजकाचे कश्ट याजकाचे सुख दुख एक याजकच अर्थ करूंक शकता म्हळ्यार ध्येय काल 40 वर्सांचो याजकी जिणेचो अनुभव पंजा फिरगचेंत जल्मवनो यास ताकोडे फिरगचेंत 1976 तावन 77 इस्वे पर्यंत रिजेन्सी कर्ण बेळमाण आनी बेळतंगडी फिरगचेंत सहाय्यक याजक जावन मुक्का मिलाग्रीस मडांकाप फिरगचेंत विगार जावन जेपून तशा थंयसर वर्कशॉपांत मॅनेजर जावन LLB आनी कॅनॉनिकल सनद आजेलिकम युनिव्हर्सिटी रोमांत संपवन ज्युडिशियल विकार जावन मंगळूर आनी उडपी दिसीक 6 वर्सां वावर दिल्लो प्रस्तुत 1 वर्सा तावन बेळतंगडी फिरगजेचो विगार जावन बेळतंगडी वाराड्याचो विगार वार जावन सेवा दिवन आसा
आमचो मोगाळ बाप फादर वॉल्टर डिमेल्लो. रोमांत आसतना फादर विक्टर रॉड्रिगसाची सळावळ जाल्ली आणि तो संबंध आणि ती सळावळ जिवाळ दोरी जाय म्हणून घडये घडये परत परत वेळ मेळत आसतना येवन कुटुंबाक भेट दिवन कुटुंबा थंय स्पंदन करून ताची वळख ताणें जिवाळ करून दवरल्या आणि त्या जगत्या व्यक्तीक फादर वॉल्टराक तांणी भलायकी मागोवंक विंचला. देखून मुखार पळयता बरें मागच्याक भलायकी मागच्याक परवी पाठोवच्याक बाप वॉल्टर तुमकां. संतोष उल्हास भरीत आयच्या दिसा याजकी जिवितांत रुप्याळो संभ्रम सोलोवच्या मनादीक दोतोर वितोर बापा हांगासर जमलेल्या तुमचे सांगाती तशेंच कुटुंबादारां याजक भाव धर्मीक भयणी फिरगसगारां आनी सर्व इश्टा मंत्रा सांगाता मेळोन तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स हांव म्हणटा. Congratulations to you, मोगाळ विक्टर बापा. तुमच्या जिणेन याजक बेसान बरें जैताज मागता, बरें जैताज मागता. देवाची आशिर्वादा तुमचे ती देवोन दीत. सुख संतोष समाधान सदा जिणेंत आसूं दी, जिणेंत आसूं दी. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू मोगाळ विक्टर बापा. तुमच्या जिणेन याजक बेसान बरें जैताज मागता, बरें जैताज मागता. दोतोर वितर बापा तुमचो ध्येय जावन आसा सर्वांक सर्वस्व जावचें. हो ध्येय सांव पावल अपोस्तल कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 9 वळ 22 तो सांगता. हांव सर्वांक सर्वस्व जावन जियेलो. कोणाक कितें कितें जावंक आसा तशें हांव जियेलो. अस्कते मदें अस्कत जावन सगळ्या लोकांक हें बरेंपण हांवें केलां. तुमच्या जिणेची चरित्रां आमकां पळयतना हंता हंताक तुमी वावुरल्यात. फिरगस विगा जावन कॉलेजीचे प्रिंसिपल जावन सेमिनरीचे प्रोफेसर जावन पूर्व भारत प्रांताचे वायस प्रोविन्शियल जावन एडमॉनिटर जावन आनी दुसऱ्या दुसऱ्या संस्थांनी तुमी दिल्ली सेवा सर्वांक ती मेसवाल्या. सोम्या जेजूच्या आदेशाखाल बरेपण बरेपण ताचो मोग तुमी वांटीत गेल्यात. ही जावन आसा तुमची ग्रेस्तकाय. आज म्हजे सवाल आसा इतलें सर्व तुमकां करूंक कशें साध्य जालें. फादर विक्टर इज अ मॅन ऑफ डीप स्पिरिच्युएलिटी. हें जावन आसा तुमची आत्मीक जिवितांत गुंडाय. तेंचं आमी पळयलें. कोंत तुमच्या हातांत सुकोवंक ना. बरे मायेची ससाय तुमचे थंय आसली आनी रोमान 4 वर्सांनी तुमचे थंय हेंच हांवें पळयल्लें. कितलेशे फावटी तुमकां मेळोवंक येता आसतना मागण्याचो वेळ मागण्यान तुमी करसिला. एका याजकाची गटाय जेजू थंय ताका अशा संबंदांत एकवटांत ती आसा. त्या देखून तुमी देवाच्या उतरांत जायते बुदवंत वयतरी पूण तुमच्या वैयक्तीक जिवितांत ते मागणे देवा थंय जेजू थंय एकवट तुमी सुकोवनात आनी ह्या पासून हें सगळें सांव पावल बरी तुमकां करूंक साध्य जालें. दुसऱ्या सुवातेर फादर विक्टर इज अ डिसिप्लिन प्रिस्ट. तुमचे थंय आसा शिस्त. तुमच्या चिंतपांत तुमच्या उलोवण्यांत आनी तुमच्या करण्यांत ही शिस्त हांवें बरी करून ती पळयल्या. कितें तुमी चिंतात तें तातूंत क्लॅरिटी आसा. कितें तुमी उलयतात कितें तुमी करतात हें एकामेकाक ताळ पडटा. तुमच्या कुडा रिक्तनांच कळटा. सक्कडी ती वस्त त्या त्या जाग्यार तुमच्या जिवितांत तशेंच हर एक वस्त त्या त्या जाग्यार आसून प्रायोरिटी हर एका वस्तूक गरज अशें महत्व दिवन तुमी जियेल्यात. ही तुमची वडविकाय. हेंचं डिसिप्लीन
हिस्त शिस्तचे शिपाय जावन सगळ्या तुमच्या 25 वर्सांनी तुम्ही जियेल्यात म्हळ्यार कांयच दुबाव ना. तिसऱ्या सुवातेर यू आर ए डेडिकेटेड पास्टर. हे गोवळी जावन तुम्ही कितली बरी सेवा केल्या तें आमी पळयल्या. सगळ्या लोकांक तुमच्या तोबेन दिल्ल्या सांगताक घालन तांकां देवाचें उतार दिवन तांकां जिविताच्या वाटेन तुम्ही चलोवचें प्रयत्न तुम्ही केला. ही वाट सुलाबाची न्हय, कश्टांची, त्यागाची, सॅक्रिफिसाची. जरी तुमच्या तोबेन दिल्ल्या ह्या शेळ्यांक, ह्या लोकांक समर्पीत तरान तुम्ही तांचें पालन पोशण केलां म्हणटा आसतना तुम्ही एक समर्पीत गोवळी. चवथ्या सुवातेर यू आर एन एक्सलंट टिचर अँड प्रोफेसर. हें सत तुमच्या तब्येंत तुम्ही शिकिल्ले कितलेशे विद्यार्थी आज तुमचे बरेंच मागण्यांत, शिस्तेन आनी सर जाणवायन ते वाडत आयल्यात. आनी ही तुमचे थंय आशी ती तृप्ती, सेन्स ऑफ सॅटिस्फॅक्शन तुम्ही हर एक कडेन व्हरून वेची. त्या देखून हे सोम्याचें मिसांव तुमकां दिल्लें तें तुमच्या विद्यार्थींक दिवन ह्या विद्यार्थ्यांनी तशेंच वाडोवन येवचें तें निजायकी तुमचें तें सुभागीपण. पांचव्या सुवातेर तुमी रेडी फॉर एवर. खंयच्याय कामाक केदाळाय तुमकां मेळ्ळ्यार तुमी तयार आसात. म्हाका उडास येता तवळ म्हजो इश्ट फादर नवीन थंयसर नातुल्लो. म्हजें आंजलीक तांत म्हजें शिकप जालें उपरांत म्हाका आनी एक वर्स ह्या लग्ना संबंदी सडे शिकोवंक ग्रेगोरियाना युनिवर्सिटी वचोंक जाय आसलें. हांव संजेच्या वेळार तुमचे लागीं आयलो. तुमी भारी बिजी आसल्यात पवित्र पुस्तकाच्या शिकपान. आनी आमी सांगाता मेळून एक कागद बरयलें ग्रेगोरियाना युनिवर्सिटी. तुमकां उडास आसा? त्या देखून त्या कागदा मारिफात हांव रोमांतल्या वंसली तुमची बिब्लिकूम पूण ग्रेगोरियाना युनिवर्सिटीन म्हाका एडमिशन मेळ्ळें. निसाकी संतोश. तशें केदाळाय म्हज्या जिवितांत वैयक्तीक तशेंच फिरगज लोकांच्या तशें हर एकल्याच्या तुमी वायस प्रोविन्शियल जावन तुमकां तें बरें कळीत आसा. सगळ्यांच्या गरजां पावचो होच जावन आसलो जेजूचो गूण तुमचे थंय आसा. असल्या दुबळ्या धाकट्यांक, सांडून गेल्ल्यांक, निर्गतिकांक तांच्या गरजां तुमी पावल्यात. हे 5 विशय तुमच्या जिवितांत तुमी जियेल्यात आनी सदांच तुमी सादे बोळे कालते जेजू सारक्याचे. सादे बोळो कालतो जेजू सारक्याचो, हास्त्या मुखामळाचो वितोर बाप आमचो. त्या देखून ह्या सोरो मदें तुमचो हांसो मोलादीक तो सदांच सांबाळा. फादर नवीन, तुमी आनी हांव हे तेग जण कितलेशे फावटी हजारो फावटी मेळिल्ले. नवीनान म्हाका इटालियन भास उपरांत लॅटीन शिकयलें. म्हजी सगळी 30 ताणेंच पळयल्ली. त्या देखून तो आज हांगासर आसा. तोच म्हजो गुरू त्या वेळार. आनी सांगाताच तुमी ह्या वरवीं रोमांतले सगळे शिकप बऱ्या तरेन जालें. चड मार्क्स म्हाका काडूंक जाले. आनी उपरांत आयच्या ह्या संतोशाक हांव हाजीर जावं भोव संतोश फादर विक्टर, कीप अप ऑल थ्रू युअर युथफूल डिनामिझम, ऑलवेज डेअर एंड होप द बेस्ट इज येट टू कम. पट्ट्या सर्वांच्या नांवान तुमकां रास रास उल्हास. बऱ्यांतलें बरें मागलां. हातांत आसचे ग्लास जर तर खाली नान तर उखल धरन तो मान आमी परत दिवया आनी आमी बरें मागया. थँक्यू फादर वॉल्टर. फादर नवीन. सांगात पणू विसरोंक असाध्य. करसिल्लो वेळ तो उडास वसना म्हणलें एक चिंतप आनी खंडीत जावन फादर विक्टराच्या जिवनांत बऱ्यांतलें बरें जातलें. जोरदार ताळयो, जोरदार ताळयो. Thank you and God bless you. Thank you, Father Walter, for your kind words. ಮನೆಯೇ ಮೊದಲ ಪಾಠಶಾಲೆ, ತಾಯಿಯೇ ಮೊದಲ ಗುರು. हे ऐकला नाही ऐकला. पण या पाठशालेंत जे कितें मौल्य आमी शिकता ते जिवंत पर्यंत उरता. जे कोण व्हडल्यो डिग्र्यो आपणायल्यात तांकां आमी सवाल विचारले म्हूण जाल्यार, तांच्या जिणयेचेर आमी नदर घाली म्हूण जाल्यार थोडी मौल्यां, गरजेची मौल्यां जर तर ताच्या जिवनांत आसात म्हूण जाल्यार तांच्या वडिलांनी शिकयल्लीं, कुटुंबांत शिकयल्लीं. सबार बोरी फुलां जातात,
कष्ट येतात सगळे कुटुंब सांगाता संभ्रमता आणि आज हो संभ्रम आसा तर खंडित जावन ही एक कुटुंबाची मांडावळ पाद्रापाचो जिबलेव आचरण करी जाई आमच्या पाद्रापाक मान करी जाई आणि आम्ही सांगाता ये जाई कुटुंबाचे एक नेकेत्र परजळला सबारांक उजवाड दिवंक सकला देखून रॉड्रिगस कुटुंब ताकोडे मुखार येता फादर विक्टराक मान करूंक आणि ताका बरें मागोवंक
उल्हास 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 तुमका पटयता हो अपूर्वेच्या उतरान कुटमान तुमका उल्हास पटयला हो उल्हास सदांच उरोंदी परजळदी परमळोंदी म्हणून आमची आशा कुटुंबातर्फेन मान करूंक आशेतात स्वागत करूंक आशेतात फादर डॉक्टर ग्लेन दयेकरन तुम्ही मुखार येजय म्हणून विनंती आसा डॉक्टर ग्लेन तुम्ही मुखार येजय म्हणून विनंती आसा फादर विक्टर तुम्ही ओमान दिवन तांकां स्वागत करीसय म्हणून विनंती जुबले विगाराक कुटुंबाच्या विगाराक कुटुंबातर्फेन मान करूंक आशेतात आणि हो मान स्वीकार करूंक फादर विक्टर तुम्ही आयते रावचे दयेकरन तुम्ही उबे रावचे आणि वय दयेकरन तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची परत एक पोटी निदे पुता निदे म्हणून आवयन गल्ली ती वोल जावंक पुरो जळारेच्या मारांगी ही वागी सबार पावटी आधार दिल्या आज परत एक पावटी तुमची मोगाची आवय मुखार येता शॉल घेऊन आणि पांगरता मोगान तुमच्या बोवारी आमकां कितेंय काम ना देखून एक बरें फलें जाता तसा आमी तांकां प्रोत्साह दिवया ताळयाच्या आवाजान भोव अपूर्बायेचो मुंडास परकी गांवांत परगांवांत वावर करता आसतना सुर्याच्या किरणान तुका राखोन दी सदांच म्हणून कुटुंबा तर्फेन भोव अपूर्बायेचो परमळीत फुलांचो जेलो हो तुमकां देवान दिल्लो परमळ अख्ख्या पवित्र सभेक तुम्ही वेच्या त्या तुम्ही मेळच्या त्या लोकांक तुम्ही दिया म्हणून आमच्या गांवचो कळ्यांचो जेलो परत तुमकां कुटुंबांत हांव मोगाचो मान मोगाची काणीक कुटुंबा तर्फेन कितेंय मेळनातल्या वेळा ही फळां खावन तुम्ही दादोशी जाया म्हणून कुटुंबा तर्फेन थंयसर फळां देखून दयेकरन कुटुंबाच्या सर्वांनी मुखार येवन हो फोटो काडी जय थंयसर आनी की सबार फुलांचे तुरे येवन आसात कंग्रॅच्युलेशन्स फादर वी आर प्राऊड ऑफ यू म्हणटात तुमची कुटुंबादारां खंडीत जावन दे आर प्राऊड ऑफ यू आस्कुऱ्या तोंडाचे तुम्ही आसनून सुरावा म्हणून स्टेज भरली म्हणून दिसता रॉड्रिगसा केलें कुटुंब आनीक येवन आसात खंडीत जावन एक तस्वीरेक तुम्ही रावजय हो मान तुमकां दिला सन्मान केला जेलो घाला फुलांचे तुरे तुमकां दराळ मापान मेळ्ळ्यात
सर्व कुटुंबदारांनी लागी येऊचे आणि तुमची ऊब पदरापाक दिवन या संभ्रमाची ऊब सोडवची. थँक्यू सो मच सर कुटुंबदारांक तस्वीर एक इल्लो वेळ काण गेलो परगांवांत आसात भायर वावर करना आसात वो तस्वीर मागीर मेळची ना वो अवकाश मागीर मेळची ना. थँक्यू सो मच सर रॉड्रिगस कुटुंबदारांक. आमी आमच्या पुताक सेमिनारीक धाडिल्लो थंयसर ताका सेमिनारीच्या सुपिरियराच्या हातांत आमी समर्पण दिल्लें या म्हणटात आणि थंयसर आज वेदीर आसचे आनीक 3 याजक थंयसर जिबले आचरण करतात. फादर विक्टराचे सांगाती याजक तांकांय कुटुंब मान करूंक आशेता. देखून हांव मुखार आपयता फादर रॉनी पिरेरा SVD. फादर रॉनी पिरेरा SVD तुमी मुखार येवन ती बसका स्वीकार करची. जें कितें ते दितात तें तुमी स्वीकार करचें आणि तुमचो सांगात तुम्ही फादर विक्टराक दिला हाच्या मुखारी तुमकां दिवंक आसतलो आणि तुमचे सांगातपण जिवाळ व्हरून दी म्हणून. पाद्रापाची मम्मी परत तीच उब तेंत शॉल घेऊन पाद्रापाच्या खांद्यार पांगुरता. फादर रॉनी पिरेरा गावांत बेळवायचो प्रस्तुत आयन्नींत ईस्टर्न प्रोविन्सांत वावर करनासा. रोमांत आपले शिकप संपवून आयन्नी प्रोविन्साचो प्रोविन्शियल जावन 6 वर्सां तांणी वावर दिला. आता मिशन सेक्रेटरी जावन वावर दिवन आसा. फादर तुमच्या सांगातपणाक आमी आभारी जावन आसा. थँक्यू म्हणटा. थँक्यू सो मच फादर रॉनी पेरेरा SVD. फादर आयवन लोबो SVD मुखार येवचें तुमची बसका स्वीकार करची. दिल्लो तो मान स्वीकार करचो. गांवांत आजे कारचे जर्मनींत वर्त मेळोन जर्मनींत ते बसून 25 वर्सां तांणी संपयल्यांत जर्मनींत एक सेमिनारिस्टो डिरेक्टर जावन आनी सबार फिरगज्यांनी 12 वर्सां फिरगजेंत सेवा दिल्या आनी सबार परजेक देवाचो मोग दिला, तो परमळ दिला, तो उजवाड दिला. तुमकां कुटुंबा तर्फेन परवी पटयता. कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी तो मान स्वीकार करी जय म्हणून विनंती आसा. वेगळ्याच रीतीन शॉल पांगुरला पण भाऊ आपोरबाय दिसता, भाऊ सोबीत दिसता. थँक्यू फादर आयवन लोबो. आणि फादर विक्टर असो आणि एक सांगा ती फादर वॉल्टर डॅन्सी मेंडोन्सा गावांत मुदरंगाडीचे. आणि दयकर तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची. दिवचो मान तुम्ही स्वीकार करचो. 3 वर्सां केन्यांत
परगांवांत वावर करन तांझेनियांत वावर करन वोकेशन प्रमोटर जावन किऱ्यांत वावर दिवन आर्नाल्ड निवासांत वावर दिवन नाळा फिरगजेचो विगार जावन प्रस्तुत मुल्कींत रेतेर मंदिरांत आपलो वावर दिवन आसा. तुमकांय आमी अभिनंदन पटयता, परबी पटयता, कुटुंबा तर्फेन बरें मागता आनी तांचो मान तुमी स्विकार करी जय म्हणून विनंती आसा. थँक्यू फादर्स. दया करून तुमची बसका तुम्ही स्वीकार करची. तुमचे बरें जावं वयल्या देवाक महिमा जावं. तुम्ही काडलेली मिनत फळां बरीत जावं. फुलोवन दी आमचो गांव, हांगा बुरोवन दी आमचें नांव. मोकल्यांची वीत सुफळ जावं. सदां उरोवन दी तुमचे सोवे, देवा गेले बेसांव. म्हणटा हांव न्हय, ताकोडेची फिरगज घरां. फुलोवन दी आमचो गांव, हांगा उरोवन दी तुमचें नांव. मुकल्यांची वीत सुफळ जावं. सदां उरो तुमचे सोवे, देवा गेले बेसांव. मुखार पळयता ताकोडेचो फिरगज विगार, तांची उतरां विचारूंक, तांची बोगणां विचारूंक आनी फिरगज कुटुंबाक फिरगज उपाध्यक्ष आनी जे कोण नेम येरलेले आसात पाद्रापाक मान करूंक आनी मान पाठोवंक. आपल्या याजाकी जिनेच्या 25 वर्सांच्या रुपयोत्सव आचरण करच्या मानादी बाप विक्टर रोड्रिगस सर ताकोडेच्या फिरगस लोकां तर्फेन तुमकां हांव पयल्यान पयलें तुमच्या याजाकी जुबलेवाचे उल्हास हांव पटयतां. आमच्या ताकोडे फिरगजेक तुमी आपल्या याजाकी जिनेची ही रुपयाळी वर्सां आज ह्या सोबीत स्टेजीचेर वा वेदीचेर संभ्रमत आसतना तुमचे संगता ताकोडे फिरगजेकी एक व्हड अभिमान म्हूण आमी सांगेत. ताकोडेचें नांव तुमी आख्या भारतांत गाजयलां. तुमच्या येसवेडी मेळा मरिफांत ताकोडे फिरगजेक तुमी कीर्त हाडल्या. तुमचे समर्पीत याजाकी जिने मरिफांत तुमी केवल याजाक न्ही आसतना याजाकी जिनेंत एका उंचल्या हुद्द्याक येसुडीच्या प्रोविन्शियल जावंकी तुमी कारण जाल्यात आनी हाचे मरिफांत तुमच्या कुटुंबाक तशेंच आमच्या ताकोडे फिरगज कुटुंबाक तुमी कीर्त हाडल्या आनी आमच्या ताकोडेचें नांव तुमी गाजयलां. आनी ह्या संदर्भार तुमकां हांव परत उल्हास हांव पठयतां. आमच्या ताकोडे फिरगजेंत देवा पोवण्याक तुमी एक कारण म्हणयेत. आमच्या ताकोडे फिरगजेंत साहित्य देवा पोवणी आसात आनी तुमच्या आदर्श जिने मरिफांत आमच्या हेर ताकोडेच्या युवकांक एक तुमी मेलफंक्त तुमी रजेर हांगासर आयिल्ल्या वेळार मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या वेळार आनी सांगताच तुमचो मिसांव वावर आनी ताचो अनुभव हांगासर वांटून घेतल्या मरिफांत आमच्या फिरगजेंत देवापोवणी फुलोवंकी तुमी प्रेरण जाल्यात आनी खंडीत जावन तुमचें हें जुबलेवाचें आचरण पळोवन आमचे फिरगजीचे थोडे सण म्हणून आमचे याजाकी जिनेंत जिनी मुखारून व्हरूंक वा तेंची बी जियोंक फुडें सरतले म्हणली म्हजी पातयेनी. आनी ह्या संदर्भार तुमकां हांव उल्हास पटयत आसतना आमच्या फिरगजेच्या तर्फेनी आमी तुमकां उल्हास पटयता आनी एका ल्हानशा कविते मरिफांत तुमकां उल्हास पाठोवंक आशेतां. मानदी बाप विक्टर रोड्रिगस ताकोडेच्या मातयेंत किर्लल्लें जड तुमी. ताकोडेच्या मातयेंत किर्लल्लें जड तुमी. मागण्याचें उदक घालन वाडयल्लें तुमच्या आवय बापायनी. सांगतपणाचो दिगो दिवन उबें केलें भावा भयणींनी.
बेसामाचो पावस वतून मागले तुमकां पवित्रत्म्यांनी आज जाल्यात पवित्र आयदान देवाच्या हातांनी ताकोडेच्या मातयेंत किरलल्ले जड तुमी देवा पोवण्याक विंचलें याजकी जिवीत तुमी मिसांव वावर करूंक विंचलें वरिश्ठाचें शेत तुमी संपयलीं 25 वर्सां फळादीकपणी देवाक आज अर्गां दितात दिनपणी ताकोडेच्या मातयेंत किरलल्ले जड तुमी जुबलेवाचो सुवाद वाळटा सगळ्यांनी तोंडार हांसो भरल्यात उल्हासांनी उगडास केलो तुमचो आमी मिसां मागण्यांनी बरच्याक मुखलें यासक जिवीत तुमचें बेसावांनी ताकोड्याच्या मातयेंत किरलल्लें जड तुमी उल्हास तुमकां मानदी बाप विक्टर रोड्रिगस तुमच्या यासाके जिणयेक आतां आमच्या फिरगस तर्फेन मनेस्त फ्रांसीस मेंडोन्सा ताची 2 उतरां उलयतलो उपरांत आमी तांकां उल्हास दितले हांव आज आपल्या याजाकी जिविताचो रुपयोत्सव आचारूंच्या मानादी दोतोर विक्टर रोड्रिगस बापानो तशेंच वेदीर आशिल्ल्या याजाकी रुपयोत्सव आचारूंच्या इतर याजकांनो वेदीर आशिल्ल्या मानाच्या सैऱ्यानो हांगा हजर आशिल्ल्या याजक बापानो धर्मीक भयणीनो हजर आशिल्ल्या सर फिरगसगारांनो आनी सैऱ्यानो पयल्या सुवातेर हांव फादर विक्टर तुमकां याजाकी जिविताच्या रुपयोत्सवाचे उल्हास पाठयता आज म्हाकाय व्हरतो संतोश आनी अभिमान म्हजो पयलो क्लासीत हांव 10वी क्लास पर्यंत सांगता हांगाच्या प्रायमरी तशेंच हायस्कूल शाळांत सांगता शिकल्ले आमी आमच्या फादराबाच्या याजाकी रुपयोत्सवाच्या संदर्भार तांकां उल्हासूंचे भाग म्हाका फावो जाला फाटली नदर घाल्यार 1987 1987 इसवेंत ताकोडच्या आदर्श हायस्कुलांत आमी सांगता 10वी संपयल्ली 40 भुरग्यांच्या आमच्या बॅचांत 35 क्रिस्तांव भुरगीं आशिल्लीं आनी तांतू आमच्या बॅचाचेर देवान धराळ आशिर्वादां ओतल्लीं तांतू 5 याजक आनी तेगा धर्म भयणी देवाच्या शेतांत वावरूंक गेल्ले आमच्या बॅचाची व्हडविकाय ओरिस्सा गांवच्या संबालपूर दियेसीजींत फाटल्या 13 वर्सांत हांव मिसां वावर करून उपरांत रोमांत बिब्लिकल थियोलॉजीक दोतोर सनात आपणायिल्ल्या फादर विक्टर आपल्या मिसां वावरा मदें सेमिनरीचो रेक्टर जावन आपल्या ताब्यांत आशिल्ल्या ब्रदरांक तरबेती दिवन आसा यासवेडी मेळाचे बाप विक्टर रजेर गांवाक आयिल्ल्या वेळार मीस वेडयतना तांचो गणगणीत ताळो तशेंच शर्मा वेळार ताणें आपल्या मिसां वावरांत भुगल्ली गोडसाण आनी खोडसाणाची गडितां आमच्या मुखार दवरतना खंडीत जावन तांणी करचे मिसांव कितल्या कश्टांचे म्हूण आमकां चिंतूंक अवकाश करून दिता उत्तर भारतांत तुमी करच्या मिसां वावराक आमी ताकोडगार तुमकां सर बरें मागता तुमच्या याजाकी रुपयोत्सवाचो संभ्रम बंगारोत्सव जावन बरोवन दी तशेंच मुखल्या दिसांनी तुमी बिस्प जावन आमच्या गांवाक येवचे भाग देव तुमकां फावो करून दी हे पळोवचे बागी आमकांय वेगळीच मेळोवन दी म्हणून आशोवन तुमच्या मिसावान तुमकां बरी भलायकी मोतीक समाधान मेळोवन दी म्हूण मागता आनी म्हजी उतरां संपयता देव बरें करूं
आमगेल्या गावार सोबीत मोवार संभ्रम संभ्रमला फादर विक्टर पुरवीत पोणाक रुपया कुरव सजला उपकारी मोनान दिन पोणान भेटवून अर्गां बलिदान देवाक दिन वास लोकां सोमाई पास फेस्ता गोजेन गांव भरला उपकारी मोनान दिन पोनान भेटवून अर्गां बलिदान देवाक दिन वास लोकां सोमाई पास फेस्ता गोजेन गांव भरला उल्हास तुमकां पाठयतां उमाळे आमचे भेटयतां रुपयाळी किरणां भांगराळी जावं दीत म्हणून सावध आशेतां उल्हास तुमकां पाठयतां उमाळे आमचे भेटयतां रुपयाळी किरणां भांगराळी जावं दीत म्हणून सावध आशेतां रामायणचे देणे गिर्यांत पावले हेच वेळीन फुलले देवान मागले मिसा वाटाटले रोमाक पासून पावले दुडवांत असले दुबळे काय काळजात गुरुबाग रेस्त काय क्रिस्ताचे प्रेरण जैताचे कारण मागण्याचे जीवित परजळले दुडवांत असले दुबळी काय काळजांत उर्बाग रेस काय क्रिस्ताचें प्रेरण जैताचें कारण मागण्याचें जिवीत परजळ्ळे उल्हास तुमकां पाठयतां उमाळे आमचे भेटयतां रुपयाळी किरणां मोतयाळी जावं दीत म्हणून सावध आशेतां उल्हास तुमकां पाठयतां उमाळे आमचे भेटयतां रुपयाळी किरणां मोतयाळी जावं दीत म्हणून सावध आशेतां यजक बाप आमचो प्रतिरूप क्रिस्ता जेजूचो देवा उतर वंचो मोगा राज बनचो शिवर तो मनशापणाचो पादरीत तूं आमचो मोवाळ मोगाळ उदारपणाचो देवासपणा पुंजो जिवाळ देण्या पुंजो गुलोब तो रांबयल घरांचो गुलोब तो ताकोडे घरांचो फिरगज गुटमातावन उल्हासाचें गीत जालें दयेकरन फादर विक्टरान उठत जाय म्हणून विनंती तुमच्या जिवनांत सबारपटी तुमकां मुखार वचोंक अवकाश मेळटले मुखार वचा आनी की जायतल्यो संगती तुमकां आपणावंक आसात आनी पुरो जाताना परत परत बसा फिरगज विकार आनी नेम्यारलेले सांदे तो मान तुमकां दितात तो मोग तुमकां दितात आनी बऱ्यांतलें बरें मागतात चप्पाळे सोबीत एक तस्वीर एक रावचें उल्हास उल्हास अभिनंदन जावन तुमचें मुकलें जिणे नंदन म्हणून मागता देव परजा ताकोडे भाग्यवंत कुर्साची फिरगज ताकोडे करना थंयच बसचें वाड्यांत सांगाता मेळ्ळ्या एकवटान जियेता
उतर वांटून सेवा करून जेजू संगी जियेता हे कंतार तुम्ही ऐकला सोंग पुरो नेंगी वय ते दाखोवच्याक वाड्यान सांगता मेळटा एकवटान जियेता उतर वांटता आनी सेवा करून एकामेकाच्या सुख संतोषांत वांटेली जाता देखून हांव मुखार पळयता बसत्या वाडो पदरापाचो वाडो दाखोवच्याक जेजूस मणियारी जावन आसच्या आपल्या वाड्यांत एका सांद्याक फादर विक्टराक मान करच्याक वाड्याचो गुरकार आनी नेम्यारलेले सांदे तो मान तुमकां दिवंक मुखार येतात वय वी आर प्राऊड ऑफ यू फादर विक्टर म्हणटा वाड्यार घरा आमच्या खातीर मागोवंक एक आमच्या वाड्यांत याजक आसा एक मणियारी आसा आमकां कितेंच उणें जावचें ना म्हणलो एक बरो असो तो सगळो मान तुमकां वाड्या तर्फेन थंयच बेगीनच वेळ एक तस्वीरेक रावचें थँक्यू फादर तुम्ही थंयसर बसचें दैवीक शब्दाच्या नांवान सर्व आमी सांगाता मेळ्ळ्या कुरपेन बरोवन तेण्यांनी नटोवन नांव ताचें सगळ्यांनी गाजयता कंडी जावन वी आर प्राऊड ऑफ यू एसवीडीस आमचे नकेत्र एसवीडींत एसवीडी घरांत जॉईन जावन परगांवांत वचोन आनी खंय वचोन तुमी आमकां तो मान उरयला आणि तो मान सगळ्या संवसाराक दाखयला देखून हांव मुखार पळयता सर्व एसवीडी ह्या जगांक हांगासर जे कोण आसात तांणी मुखार येवचें गळाई करिनासतना मुखार येवचें दया करून थंयसर पाद्रापाच्या उजव्याक आनी दाव्याक फाटल्यान आनी मुखल्यान रावचें नाका थंयसर रावचें आनी शॉल पांगरन पाद्रापाक सेमिनारीक आपोवन व्हरून गेल्लो बाप बर्नर्ड देव आपण असो दिरक्तरो त्या दळा जावन आसलो आतां प्रस्तुत नाळा फेरगोजेचो विकार तो पांगुरता तो शाल फुलांचे तुरे दिवन आमी परत सर्व एसवीडीचे कुटुंब
तुमकां परवी पटयता अभिनंदन पटयता कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा बरें मागता आनी गॉड ब्लेस यू म्हणटा थँक्यू सो मच फादर्स तुमच्या वेळा खातीर फादर विक्टर तुम्ही थंयच बसचे सबार तुमच्या जिवनात मुखार गेल्यात उठा नाकात गट्ट बसा हांव मुखार पळयतां आयएनई प्रोविन्सचो वायस प्रोविन्शियल फादर सुनील दामोर तांणी मुखार येवन तांची बोगणां उसारची फादर सुनील डामर इंग्लिशांत उलयतले प्रस्तुत तांचे मिसाव थंयसर आयएनई प्रोविन्सांत कर्नसात वायस प्रोविन्शियल जावन ते वावर दिवन आसात आतां प्रस्तुत रेक्टर जावन SVD सासन सेमिनरीचे रेक्टर जावन ते वावर दिवन आसात ओवर टू फादर सुनील दामोर Hello. Reverend Father Victor Rodriguez, SVD, the main attraction of the day. Reverend Father Rohan Lobo, the parish priest, all the classmates of Father Victor Rodriguez, the jubilarians, my dear priests, brothers, my dear sisters, and the family members of Father Victor Rodriguez, and all my dear parents, brothers and sisters, तुमकां समजता देव बरें करूं. Though I do not speak Konkani, but most of it I understood. So I understood that a lot of things, good things have been spoken during the Holy Mass and now, and especially during the homily by Father Rebello. And a lot of good qualities have been spoken about Father Victor. And it may not be necessary to elaborate, but it is my duty, as we all come from India, Eastern Province, and Father Victor Rodriguez has dedicated his life as missionary, divine word missionary priest in India East. And as the collaborators, his priest brothers and in INE, and representing them, all of them, and especially our provincial superior, Father Anuranjan Bilung, it is my duty to speak few words. When we see Father Victor, nobody would say that he is celebrating Silver Jubilee. When you see his structure and the hair and hairstyle and all that, nobody would say that he is celebrating Silver Jubilee. A young man, evergreen man, and there are a lot of secrets why he is evergreen and ever handsome looking. So many secrets are there. I would not tell all of them, maybe a few of them. First and foremost, he is a man of prayer and reflection. As we all heard, he is a biblical scholar. And as biblical scholar, he is deep rooted in the Word of God. And he is a man of reflection. He is a wonderful preacher. I don't know whether anybody spoke about that, because I understood few Konkani words, as I said. So he is a wonderful preacher.
when he preaches, the whole stage will shake. So he is a wonderful preacher, which makes him evergreen man. And some of other qualities, as Father, his formator, I think he spoke. He's a man of discipline. He's a man of punctuality and regularity. He cannot compromise with being late or untimely. Things have to be done in time. He's a goal-oriented man. What he decides, what he thinks, that things have to be done in time and proper way. And that is Father Victor, a hard-working personality. And as I have lived with him now almost 10 years, now 6 years, of course, but as we have gone through formation, I have come across during the formation, and I find him a man, multi-talented personality. And as we saw in the video, he has worked in various fields. He has been an educationist. He has worked in pastoral line, as parish priest, and as formator for more than 10 years. And we all know how difficult it is to be in formation house. When we talk to bishops and when we talk to provincials, they find very difficult to find formators, because you have to be an exemplary formator. As Father Naveen said, what you preach, you have to practice. And that is not that easy task. And Father has been most of his life as formator. And as we were talking to parish priest in Mangalore, one parish, Father was telling, Bishop finds very difficult to find formators. And same with us also as provincials, very difficult to find formators. But Father has dedicated his life for formation, and that makes him also evergreen man. And as he has worked for long in administration, as you heard, he has been in the provincial council, he had been vice provincial, provincial, and now also he's admonitor, and now he's a professor in the major seminary. So a man of multi-talents, giving his service in India East Province of SVDs. So we are proud of you, Father Victor, and on behalf of India East Province and on behalf of our provincial and all the conference, we extend a hearty congratulations to you, Father Victor, and keep smiling and keep ever green, ever young, and yet many more years to come. Soon we will celebrate Golden Jubilee too, I pray, and we wish you all the best, Father Victor. Thank you so much, Father, for your kind words. I call upon all the INE members, SVD members, fathers, come ahead and do the honoring. Serve INE provinceच्या पदरापांक SVD पदरापांक मुखारा पयता तो मान दिवंक सबार ह्या कार्या खातीर थंय नावन हांगासर आयल्यात. हे कार्य सोबतय आमचो सांदो, आमच्या कुटुंबाचो सांदो म्हणून तो मान बागोवच्याक. Thank you so much. देव बरें करूं म्हणटा सर्वांकी पयस तावन येवन ह्या कार्याची सोबाय तुमी चडयल्या. काळजांत उल्हास भरला, भोवती वारें वाडला, मोजा ह्या काळजांत रे मोगान घोंटेर बांदला. म्हजी उतरांनी, म्हजी बोगणांनी. फादर विक्टर म्हणटा म्हजी काळीज मोगान भरला, गोंठेर बांदला आनी उल्हासान भरला. देखून फादर विक्टर तुमकां मुखार आपयता तुमची बोगणां उसारूंक
आनी जें कितें तुमकां उसारूंक आसा तें उसारूंक. ओवर टू फादर विक्टर. क्रिस्त थंय मोगाच्यानो आज म्हाका भोवतो संतोश भोगता. फाटल्या 25 वर्सां हांवें याजकी सेवा दिल्या आनी आज हांव ह्या वेदीचेर मोरये बरी सांगूंक शकता. म्हजो जीव सोम्याची वडवीक घायता. म्हजो आत्मो सोम्या थंय संतोसता. कित्याक ताणें म्हजे थंय विचित्र कामां केल्यांत. आज चड हांव उलोवंक वचना. फाटल्या 25 वर्सां सुमार उलयलां. आज थोडी दीन वासणेची उतरां, थोडी उपकार बावडींची उतरां हांव उलोवंक आशेतां. पूण एक संगत हांव सांगूंक शकता. फाटल्या 25 वर्सांनी म्हज्या याजकी जिणेंत हांवें तृप्ती भोगल्या. केदाळास हांवें म्हणून हांव कित्याक याजक जालो म्हूण. वर्दीच्या दिसांत हांव आज म्हणसर सबार कश्ट आयल्यात वय, पूण देव म्हजे सांगत आसलो. जर तर हांवें सबार रितीची सेवा दिल्या आयनी प्रॉविन्सान तर हाका कारण जावन आसा म्हाका विंचलोलो, म्हाका आपयलोलो आनी म्हाका तेलायल्लो आनी मागलोलो तो स्वामी जेजू क्रिस्त. पयल्यान पयलें हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. येदोळो स्वामी मिसाचें बलिदान आमी भेटयलां. दुसऱ्या सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या कुटुंबादारांक. म्हजो पप्पा देवादीन जाला 2010 इसवेंत. तो सर्गार राजार आसा आनी आज आमचे खातीर विनंती करन आसा म्हूण खंडीत म्हाका भोगता. आनी म्हजी माय रोजी रोड्रिगस हांगा आसा. हांवें आज उसारूंक जाय तिची त्यागाची, सेवेची, सॅक्रिफिसाची, समर्पीत आनी मागण्याची जिणी. तिच्या वरवीं हांव आज एक बरो याजक जावंक पावलां. तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव जलो घालून मान करूंक आशेतां. देव बरें करूं म्हणटा हांव आमच्या SVD मेळाक आमचो सुपिरियर जनरल पौलुस बुडी क्लेडन, ताचे कावन्सिलर्स, आमचो प्रोविन्शियल आतांचो पदानुरंजन बिलूंग आनी ताचो रिप्रेझेंटेटीव जावन आयला आमचो वायस प्रोविन्शियल पदा सुनील. इतल्या बऱ्या रितीन ते उलयले. तशेंच आमच्या आयांनी प्रोविन्सांत जावन आयल्या सबार पद्र्याप सेमिनरिस्ट आज हांगासर आसात. तशेंच म्हाका तरबेती दिल्ले फादर बर्नार्ड हांगा आसात. सबार पद्र्याप तांकां येवंक जावना. हांव SVD मेळाक आसल्या सर सांद्यांक म्हाका लाभिल्ल्या बऱ्या कामाक तांणी दिल्ल्या त्या बऱ्या देखीक हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा फादर रोहन लोबो हांगासो फिरगज विगार, फ्रांसीस हांगासो वायस प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी ऑल्विन, सगळीं पिरगजगारां, तुमकां सर्वांक हांव
देव बरें करूं म्हणटा. हांव केदाळा हांगा येताना तुमी म्हजे कडेन येवन उलयतात. तुमचे तावन हांव मस्त कितें शिकलां. हांवें 10वी म्हणसर हांगासरच शिकलो. हांव साबार क्लासमेटां हांगासर आसात. फिरगजार हांगा आसात. तुमकां सोमेस्तांक तुमी दिल्ल्या त्या मोगाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयचे कोयर ग्रूप बऱ्या मधुरताळान बऱ्या उतरान तांणी एक गीत गायलें. लॉयडान तें कंपोज केलां आसतलें. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज मिसा त्या दळा इतल्या अर्थभरीत कांतारां तांणी गायलीं. म्हाका मस्त संतोश जालो. तुमकां कोयर दळाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आयचे जुबलेरियन्स म्हजे सांगात आसात. फादर रॉनी, फादर वॉल्टी आनी फादर आयवन. आनी 2 जाणांक येवंक जावना. आमकां 6 जाणांक सांगात वर्द मेळ्ळी. फादर एडवर्ड ब्राझिलांत वावर दिवन आसात. फादर विलियम इक्वेडोरांत वावर दिवन आसात. तांकां दोगांक येवंक जावना. आमी 6 जाण 1 जाण हांगा आसात. 87 इश्वेतावन आज पर्यंत सांगात आसा. एकामेकाक कुमोक दिवन आसा. एकामेकाक धैर्य दिवन आसा. तुमी दिल्ल्या त्या आदाराक फादरापानो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हांगा आयिल्ल्या की देव बरें करूं. ताळयांच्या आवाजांनी तांकां उल्हास या. आनी आज म्हाका बरें मागुल्लो फादर वॉल्ट डिमेल्लो तांणी मस्त कितें सांगलां. आमी रोमांत कशें जियेल्ल्या. फादर वॉल्टी, फादर नवीन आनी हांव आनी साबार जाण मिसाक आयिल्ले. फादर विल्फ्रेड, फादर मेल्विन, फादर सुनील आसले ते फाटीं गेल्यात. फादरापानो फादर गेला. फादर वॉल्टी गेल्यात आसतले. पूण तुमी त्या उलयल्ल्या बऱ्या उतरा खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर डिक्सन लॉरेन्स डिसोजा इतल्या बरी डॉक्युमेंट्री म्हज्या जिविता वयर. म्हाका अजाप जालें कशें तुवें केलें आयगी म्हणून. आमी सगळ्यांनी ताका थाळयांच्या आवाजान देव बरें करूं म्हणचें. थँक्यू सो मच एंड हॅपी बर्थडे टू यू. आयसो MC फादर प्रवीण इतल्या सुडाल उतरांनी इतल्या व्हडा आवाजान आनी टायम मॅनेजमेंट करून तांणी MC केल्या. साबार वावंड ताणें काडल्या. आमगे घरा सयत आयला थोडे विशय जाणा जावंक. फादर प्रवीण तुमी केल्ल्या बऱ्या MCक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. फादर नवीन रेबेल्लो इतल्या बरो शर्माव तांणी आज दिलो. आमी रोमांत आसतना सांगात आसल्या ताचे तावनी हांव मस्त शिकलां. ते बारीस हुशार बिब्लिकुमांत डॉक्टरेट तांणी केल्ली. सुम्मा cum laude तांची सनद सुम्मा cum laude मार्क्स काडून तांणी संपयल्या. तुमच्या बऱ्या मुखल्या जिविताक बऱ्या जिविताक हांव बरें मागतां. तशेंच आज तुमी म्हजे खातीर हांगासर येवन ही बरी उतरां सांगून बरो प्रसंग दिल्ल्याक तुमकां हांवें देव बरें करूं. आज अल्तर डेकोरेशन केल्ल्या बेतानी सिस्टांक तेंची सुपिरियर आनी सर सिस्टांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज डान्स केल्ल्या दोनी एक डान्स आतां आसा म्हज्या हाच्या उपरांत आनी एक डान्स मागण्याचो डान्स. दोनी डान्सां बरीं आसलीं. सगळ्या डान्सरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. वाज अरेंजमेंट केल्ली अनिता टिचर आनी रिचर्ड लोबो तुमकां हांवें देव बरें करूं. आयचें लायव्ह स्ट्रिमींग केल्ल्या स्टीफन मेंडीस तुमकां हांवें देव बरें करूं. टेंट आनी सावंड आनी जें कितें हांगा आसा स्टेज तें पुरो अरेंज केल्ल्या AP अरेंजर्स ऑलविनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. सोजा कॅटरर्स
आज रुचीक जेवण तांणी तयार केला तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा फोटो आनी व्हिडिओ अनिल राय आमच्या समोर तो आसा ताकाय देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या रामबायल वाड्या सोगुरकार नेल्सन आनी सक्कड रामबायल घरांक तांणी म्हाका सन्मान केलो. I would like to thank benefactors of Divya Jyoti Seminary, Mr. and Mrs. Arlene Nunes, for coming from Bombay to witness this graceful occasion. Thank you for being with us. देव बरें करूं म्हणटा आयवन आनी डेरील पार्किंगाची वेवस्था तांणी केल्या. सकाळीं धांवन वतान ते आसले. देव बरें करूं म्हणटा हांगा आसल्या सर्व पाद्रापांक सिस्टांक आनी सर पिरगसकारांक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आयच्या कार्याक साकर दिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक परत्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. सुडाळ उतरांनी भोव आपुरबायेच्या जिणये गणितांनी आमकां संदेश दिला. देव बरें करूंक मेळा. फादर तुमकांय देव बरें करूं. देव आनी मुखारी बरें करतलो आनी तुमचे मुखांतरे तो बरें करतलो. इन दी एंड इट इज नॉट द इयर्स इन युअर लायफ दॅट काउंट्स बट इट इज द लायफ इन युअर इयर्स. 25 वर्सां संपल्यांत तो जीव देवान दिल्लो तुमच्या आवय बापाय तावन तुमकां मेळिल्लो. तुमी साबारांक दिला. साबारांक जिवाळ दवरला आनी उर्बेवंत केला. ती उर्बा देव तुमकां तुमच्या मुखल्या जिवितांत ती दिवं दी म्हणून बऱ्यांतले बरें मागता. थँक्यू सो मच अँड गॉड ब्लेस यू. हांगासर हे वेदीचें कार्य हांगासर संपता आनी एकच एक कार्य उरलां. देखून वेदी रिती करी जाय म्हणून तुमचे लागीं विनंती आसा. आधुनिक काळार हर एक कडेन आमकां पळोवंक मेळचे रिमिक्स वैगी पुरा कडेन मिक्स आनी आमचें जीवन मिक्स जावन रिमिक्स जाल्ल्या परी आमकां दिसता. भास नातिल्ल्या आमकां भास समजनातिल्लीं पदां गुंतून सादर करून तें नृत्या मुखांतर सादर करूंक आमी प्रयत्न करता. आज ह्या वेदीर अशें घडचें ना. हांगासर आमचे मुखार येतात आमची काळजां जागोवच्याक, आमच्या संस्कृतेची वळख दिवच्याक, आमच्या प्रकृतीची सोबाय उसारण, आमच्या कोंकणी भाशेक रूख आमच्या कोंकणी भाशेची रूस साकोवच्याक ताकोडेची फिरगसगरां ह्या सुत्तुरांतलीं परजळचीं तारां उठयतात आतां लारां तुमचे मुखार. कुशीन फूट करून तू बसरे दांडेला संजे वेळा सूर्य पळे तामसो जाला खारवी पळे संगता मेळून रापुणी ओडेला येशिल्यान पळयताना सूर्य उदेला. दर्या कुशीन फूट करून तू बसरे दांडेला संजे वेळा सूर्य पळे तामसो जाला खारवी पळे संगता मेळून रापुणी ओडेला येशिल्यान पळयताना सूर्य उदेला. Thinking
वाजवता कोण अंगणात बसून दुमकी बुडयता वा वा तो ताळो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता कुशीत वाळूंक लागले शीतळ वारे सोबीत वारे भोवता पडे मासल्या पिरे स्वाभाविक आनंद तुका भोगतलो कारे सगळ्या अंतरळार नेकेत्र भरले दर्या कुशीत वाळूंक लागले शीतळ वारे सोबीत वारे भोवता पडे मासल्या पिरे स्वाभाविक आनंद तुका भोगतलो कारे सगळ्या अंतरळार नेकेत्र भरले किंदरी वाजवता कोण अंगणात बसून दुमकी बुडयता वा वा तो ताळो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता बिडारांनी मुदेलो दारार पाकोई मारून पाकय जपय मातलो फाराकी आणि गोंयकायांत कटात रातच्या फारा सुकणी सावजा सगळी हुबून गेली ती गोटे राखती पळे बिडारांनी मुदेलो दारार पाकोई मारून पाकय जपय मातलो फाराकी आणि गोंयकायांत कटात रातच्या फारा किंदरी वाजवता कोण अंगणात बसून दुमकी बुडयता वा वा तो ताळो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता किंदरी वाजवता कोण अंगणात बसून दुमकी बुडयता वा वा तो ताळो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता वा वा जोरदार ताळयो ताकोडे फिरगसगरांक कंडीस जावन आमकां न्ही दिवच्यांक एक पुटी उठयला हांगासर हे कार्य संपतना हांव एनावन्स करूंक आशेतां जेवणाची मांडावळ हांगासर म्हज्या दाव्या कुशीक 3 मासाची कावंटरां आसात आनी फाटल्या कुशीन थंयसर रांदवयेचें कावंटर आसा पद्मांबा कॅटरर्स आर्वा जैन कॅटरर्स तांचे प्लेटी सेपरेट आसात विनंती आसा दया करून मासांचे उरले प्लेटी तांचे सांगाता बरशी नाकात आनी जें कितें थंयसर जेवण तुमच्या खातीर दराळ मापान आसा कुटुंबान आयोजीत केलां तें तुमी स्विकार करी जय म्हणून विनंती आसा हात धुवंक म्हज्या उजव्या सायडीक थंयसर बरें बांदप करून दवरलां थंयसर तुमी हात धुया आनी हें जेवण तुमी स्विकार करा जेवण स्विकार करच्या पयलें देवाचो आशिर्वाद आमी घेवया आमी चवकेच्या जेवणाचेर आनी आमा समेस्तांचेर मुखार आपयता फादर वॉल्टर डॅन्सी मेंडोन्सा फादर विक्टर रॉड्रिगसाचो क्लासमेट जेवणाचेर आशिर्वाद घालच्याक दया करून उबे रावया सर्गींच्या मोगाळ बापा आमचो मोगाळ येजाक बाप विक्टराच्या येजाकपणाचो रुपयाळो उत्सव आज आमी संभ्रमत आसतना आम्हा समेस्तांक हे कुटुंब जावन तुवें हांगासर सांगात हाडलाय बाप विक्टरा पासून प्रत्येक जावन आमी तुका आजर दिता आनी ह्या संदर्भार आम्हा समेस्तांक तुज्या कृपेन आशिर्वादान तुवें बरयल्या खातीर बापा तुका आमी अर्गां दिता सदेण्याचो तूं दातार जावन आसाय कृपेचो तूं सागोर जावन आसाय आम्हा हर एकल्याच्या जिवितांत सदांच तूं आमच्या बऱ्यापणा पासून वावुरताय ह्या खातीर बापा तुका आमी अर्गां दिता आज ह्या संभ्रमांत वांटेली जावन आमी समेस्त सांगाता मेळोन जेवण सेवंक मुखार वता आसतना बापा तुजे आशिर्वाद आम्हा समेस्तांचेर हें जेवण आमकां मेळोवंक कारण जाल्ल्या सर आमच्या भाव भयणीचेर जेवण तयार केल्ल्यांचेर हर एकल्याचेर बापा तूं घाल आनी ह्या जेवणा मुखांतर आमकां समेस्तांक बरी भलायकी तूं फोव कर
बऱ्या भलायकेंत आमी सदांच सासून तुज्या महिमे खातीर वावरूंक आमकां हर एकल्यांक बापा तो बळवंत कर. आमी तुज्या मिसावांत उर्बेन वावुरच्याक आमकां तुजी कृपा दराळ मपान लाभय. जो जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसो आनी सर पर्यदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आनी आमी सगळ्याच्या देण्याचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. थँक्यू फादर. सर्व याजकांक धर्मिकांक जेवण पाटल्या इस्कालांत आयोजीत केला दया करून तुम्ही थंय वचून स्वीकार करी जाय म्हणून विनंती. उरिल्ल्यांक हांगा धराळ मापान जेवण आसा. पाद्रापाक उल्हास पाठोवंक अवकाश आसा. तुम्ही मुखार येवन उल्हास पाठोवन तस्वीरेक रावोवंक तुमकां अवकाश आसा. थँक्यू अँड गॉड ब्लेस यू. as the waves roll over and the nights are long, longing for you to come home. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Look, it's fire gun, we need someone to lean on. Look, it's fire gun, all we need is somebody to lean on. Look, it's fire gun, we need someone to lean on. Look, it's fire gun, all we need is somebody to lean on. Look, it's fire gun, we need someone to lean on. Look, it's
swallow my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot, have forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. And by once or twice I mean maybe a couple of 100 times. So let me redeem on myself tonight. Cause I just need one more shot, second chances. Yeah. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'm sorry. Yeah. Sorry. Yeah. Sorry. Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'll take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. I go, and then you go out and spill the truth. But can we both say the words and forget this? Yeah, is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'm not just trying to get you back on me. Cause I'm missing more than just your body. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'm sorry. Yeah. Sorry. Sorry. Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? I'm sorry. Yeah. Sorry. Sorry. Yeah. Sorry. Sorry. Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Dance. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of dance.
on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about sweet and sour and how your family's doing okay. And even getting in a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Dance. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Hey! Avicii, I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older. But fuck it, it was something to do. I'm living out in LA. I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, cause I made $1 million and I spend it on girls and shoes. But you don't wanna be high like me, never really knowing why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. And you don't wanna ride the bus like this, never knowing who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know a sad soul, sad soul, darling. All I know are sad souls, sad souls. Sad soul. I know a sad soul. I know a sad soul. Sad soul. I'm just a singer who already blew his shot. I get along with old timers cause my name's a reminder of a pop song people forgot. And I can't keep a girl, no, cause as soon as the sun comes up I cut them all loose and work's my excuse. But the truth is I can't open up. And you don't wanna be high like me, never really knowing why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. And you don't wanna ride the bus like this, never knowing who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know a sad soul, sad soul, darling. All I know are sad souls, sad souls. A sad soul. I know a sad soul. I know a sad soul. A sad soul.
with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash. I got you, baby. Just you, Baby, hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash. I got you, baby. just you, Baby, with a bang bang. Me and you, girl, you and me. Top it to the floor and make me see your energy because me not play no hide and seek. What is it the thing you ever make me feel way, girl? Free. Anytime you whine and catch it, this selector pull it up and put it for repeat, girl. Me not touch a dollar in my pocket, cause nothing in this world ain't more than what's worth. I don't need no other. You want more than diamond, more than gold. Aunque me saquen frío, baby. Make the blade just take control. I don't need no other. You want more than diamond, more than gold. Aunque me saquen You just take out of control. baby. With a bang bang. I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Write that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink 182 song that we beat to death in Tucson. Okay. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now I'm looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Like that tattoo on your shoulder. Pull the sheets
sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. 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 We were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, having to heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't fall asleep at the wheel. We got a million miles ahead of us, miles ahead of us. All that we need is a rude awakening to know we're good enough. Yeah, we're good enough. Say go through the darkest of days, having to heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you.
the start, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, telling me love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firman las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. No sé qué estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto está mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. En pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver con tu amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas, tú me echas destreza. Veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firman las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido.
No, you don't gotta spend nothing on me. All I want is sweet, sweet love. I want you to fall. I don't want that. No, you don't gotta be my roller. All I want is sweet, sweet love. Sweet, sweet love. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock the bye, baby, rock the bye. I'm gonna rock you, rock the bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock the bye, baby, rock the bye. I'm gonna rock you, rock the bye, baby, don't you cry. Rock the bye. Rockabye, rockabye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find it nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop. No time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the gold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 I'm right there.
So what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies, but we get along when I'm inside you. Hey, you're like a drug that's killing me. I cut you out entirely, but I get so high when I'm inside you. Yeah, you can start over, you can run free, you can find other fish in the sea. You can pretend it's meant to be, but you can't stay away from me. I can still hear you making that sound, taking me down, rolling underground. You can pretend that it was me, but no. Oh, baby, I'm praying on you tonight. Hunt you down, eat you alive, just like animals, animals, like animals. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself from miles, just like animals, animals, like animals. Baby, so if I run, it's not enough. You're still in my head, forever stuck. So you can do what you wanna do. Hey, I love your lies, I'll eat 'em up, but don't deny the animal that comes alive when I'm inside of you. Yeah, you can start over, you can run free, you can find other fish in the sea. You can pretend it's meant to be, but you can't stay away from me. I can still hear you making that sound, taking me down, rolling underground. You can pretend that it was me, but no. Oh, baby, I'm praying on you tonight. Hunt you down, eat you alive, just like animals, animals, like animals. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself from miles, just like animals, animals, like animals. Baby, I'm She walks on late at night as she says her goodbyes. She's close to sacrifice. She knows something ain't right. It ain't easy, and it ain't pleasing. She's just trying to find a way out there. She put our faith in all it's chasing. She's just trying to find love out there, and she cries.